कितें तशें दिसलें जाल्यार यू फील फ्री, यू कॅन इन बिटवीन यू कॅन स्टॉप मी ऑल्सो. पूण म्हत्वाचें म्हणल्यार ह्या रोमी लिपयेच्या बाबतींत जाय जाल्यार थोडे भोव इंग्लिशीनूय म्हज्यान आदार करूं येता. दुबाव ना, कोंकणी गोंयची राजभास, पूण देवनागरी लिपयेन बरपावळ जाता, रोमी लिपयेनूय बरपावळ जाता, आनी कन्नड लिपयेनूय आमच्या गोंयांत भोव थोड्या प्रमाणांत, पूण गोंया भायर आनी भोव करून कर्नाटकांत जायतो वावर जाता. आमी लिपयांनी शिंपडल्या तरी आमी कोंकणी बाळां, जसो चाफरा दे कोस्ता म्हणटालो, आमी बाबडी कोंकणी बाळां शिंपल्या चोय मळां, चारूय वाटांनी आमी शिंपडून गेल्या. आनी आयज आमी ह्या ई सर्टिफिकेट कोर्सा निमतान एकठांय आयल्या. पयले सुवातेर देवाक आर्गां दिवया. वेगवेगळ्या संवसारांतल्या कोनशांतली आमी कोंकणी बाळां एकठांय आयल्या देखून देवाक आर्गां दिवया. आनी देवाच्या हातान हो वावर घालून हांव म्हजो पेपर सादर करता. विशय आसा कोंकणी भाशेची रोमी लिपी. कोंकणी ही आमची एक भास. आनी हो विशय जेन्ना हांव तुमच्या फुड्यान दवरूंक वयता तेन्ना हांवें मुखेलपणान पांच ते स विशयां मध्ये हाची आठापणी केल्या. पयलो विशय चड करून कोंकणी भास आनी ताचे लिपये विशीं हांव उलोवप करतलो. ताचे उपरांत कोंकणी भाशेंतले रोमी लिपयेंतले स्वर आनी व्यंजनां, वावल्स आनी कॉन्सोनंट्स हाची वळख थोडे भोव प्रमाणान दितलो. मागीर नाम वा नावन म्हणटात ताची वळख दितलो. लिंग जेंडर ताची वळख दितलो. वचन हाची वळख दितलो. आनी थोडी भोव कोंकणी इंग्लीश उतरावळ थोड्या विशयांचेर एक बेश्टी आदार कशी हांवें तुमकां मांडून हाडलेली आसा. आता पयले सुवातेर आमी जाणा जावंक जाय भास म्हळ्यार कितें आनी लिपी म्हळ्यार कितें. देखून पयलो भाग आसा तो भास आनी लिपी. आता भास म्हळ्यार एक उतरांची रास. उतरां एकठांय येवन भास घडटा. दुसऱ्या उतरांनी भास म्हळ्यार एक संपर्क साधपाचें साधन. इट इज अ मिडियम ऑफ कम्युनिकेशन. आता ही भास बरोवंक आमकां कुरवो जाय. त्यो कुरवो वा त्या कुरवांची वळेरी म्हळ्यारूच लिपी. भास आनी लिपी हांचे मदें आंतरीक संबंध ना. देर इज नो इंट्रिन्सिक रिलेशन बिटवीन अ लँग्वेज. भास आनी लिपी हांचे मदें आंतरीक संबंध ना. कोंकणी बरोवंक आमचे कडेन भारतांत चड करून 5 लिपयो आसात. पूण कन्नड, देवनागरी आनी रोमी ह्यो 3 लिपयो आमी मुखेलपणान ताचो उपेग करता. आता रोमी लिपी तशी पळोवंक गेल्यार सादी सोपी भोव थोडी उतरां. आनी ही लिपी संवसारांत वेगवेगळ्या देशांनी उलयतात वा बरयतात. आता म्हजो विशय कोंकणी भाशेची रोमी लिपी आसलेल्यान हांवें चिंतलें थोडी भोव तुमकां वळख कोंकणी भाशेची आनी रोमी लिपीची बॅकग्रावंड ऑफ दीस कोंकणी इन रोमन स्क्रिप्ट दिल्यार बऱ्याक पडटलें अशें दिसता म्हाका. जाय जाल्यार सांगचें, ना जाल्यार म्हज्यान फुडें वचूं येता. पूण कोंकणी भाशेची फाटभूंय आनी भोव करून गोंयांत जाल्लो तिचो प्रसार, भोव करून रोमी लिपयेचो, ताचे विशीं हांव थोडी भोव ओळख करून दिता. फकत म्हज्या कन्फर्मेशना खातीर हांव कितें सांगता तें तुमचे मेरेन पावता, आयकूंक येता न्हू? कोणें एकल्यान दोग जाणांन सांगल्यार जाता. हय हय एकदम क्लियर येता. बरें. कोंकणी भास आनी
हांवें म्हणलां लिपी एक त्या कुरवांची वळेरी आणि भास आणि लिपी हांचे मदें आंतरीक संबंध आसा हे हांवें तुमकां सांगलांच. कोंकणी भास आणि रोमी लिपी हांचे मदें कितें आसा काय? कोंकणी भास रोमी लिपयेन बरोवंक 16व्या-17व्या शेंकड्यान पाद्रींनी सुरवात केली. ताचें अशें जालें की 1510 वर्सा 1510 आफोन्स दे आल्बुकेर्क हाणें 2 फावटी गोंयचेर झूज मारलें आनी ताका लागून फेब्रुवारी आनी नोव्हेंबरान 2 फावटी झूज मारलें आनी मागीर दुसरे फावटी ताणें गोंय आपल्या हातान घेतलें. पुर्तुगेज जेन्ना गोंय आयले तेन्ना तांचे कडेन 2 हेतू आशिल्ले. एक धर्म प्रसार करप, देवाची वळख समाजा मेरेन पावोवप, आनी दुसरो हेतू आसलो वेपार करप, धंदो करप. आता जेन्ना ते लोक जे पुर्तुगेज पाद्री गोंय आयले, पुर्तुगेज आफोन्स दे आल्बुकेर्कान गोंय घेतल्या उपरांत थोड्याच दिसांनी भोव करून फ्रांसिस्कन, जेजुईत हे मिशनरी गोंया पावले. तांचे मदें आगुस्तिनियन, डॉमिनिकनूय आसलेले, थोड्या दिसांनी आयलेले. पूण भोव महत्वाचे म्हळ्यार 2 धर्म संघाचे पाद्री, भोव करून जेजुईत आनी फ्रांसिस्कन पाद्री हांणी गोंया आयल्या उपरांत ते कोंकणी शिकले आनी कोंकणी शिकोवपाक लागले. आनी फ्रांसिस्कन पाद्रींक तर तांच्या वडिलांनी कोंकणी शिकोवप कंपल्सरी केल्लें. पाद्री जावंक सोदतलो आनी कोणूय गोंया वावर करतलो जाल्यार तांणी कोंकणी शिकोवंक जाय. बिकॉज कोंकणी ही थळाव्या लोकांची भास आनी थळाव्या लोकांची भाशेन तांकां कोंकणी येवपाक जाय. आनी ताका लागून कोंकणीचो धर्म प्रसार करतलो जाल्यार तांकां कोंकणी येवप गरजेचें म्हणून तांच्यांनी थारायलें. जेजुईत आनी फ्रांसिस्कन पाद्रींनी आनी चड वावर केलो म्हणटात. आनी भोव करून हांगा एक उगडास करता हांव, तुमकां घोडये खबरूय आसत. द फर्स्ट प्रिंटींग प्रेस ऑफ एशिया was established in Goa in the year 1556. हांवें ते बरोवंक ना, मुद्दाम बरोवंक ना, तुमी हे नोट करून दवरचें, म्हज्या स्लायडीचेर घडये ना तें. पूण 1556 जेजुईत धर्म संघा कडेन शापखानो आयलो आनी ह्या शापखान्यांतल्यान जायती कोंकणी पुस्तकां शापून उजवाडा हाडली. आता हे सांगपा फाटलो कारण कितें तर तुमकां मातशी वळख जावची कोंकणी भाशेची रोमी लिपयेची. आनी जेजुईत आनी फ्रांसिस्कन ह्या पाद्रींक लागूनच गोंयांत कोंकणी भास रोमी लिपयेन बरोवपाक सुरवात जाली. तांचे मदें जायते पाद्री, भोव करून जेजुईत पाद्रीचो थोडे भोव सांगता हांव, कित्याक थॉमस स्टिफन्स म्हणलेलो पाद्री तुमी आयकून जाणा आसतले. हो पाद्री इंग्लंडांतलो, गोवे शारांत जल्मल्लो 1549 वर्सा. पूण तो गोंय आयल्या उपरांत तो कोंकणी शिकलो आनी ताणें दोत्रिना क्रिस्ता म्हणून पुस्तक बरयलें. आर्त द लिंग्वा कानारी म्हणून पुस्तक बरयलें. आनी क्रिस्त पुराण हें मराठीन बरयलें पूण तातूंत कोंकणी उतरां आसात. आर्त द लिंग्वा कानारी म्हणल्यार टायटल पुर्तुगेज. आर्त द लिंग्वा कानारी, ग्रामर ऑफ कोंकणी लँग्वेज. कानारी भास म्हणटाले कोंकणी भाशेक त्या वेळार कानारी भास म्हणटाले. सो हे व्याकरण ताणें बरयलें, शापून उजवाडा हाडलें. दियोग रिबेरोन शब्दकोश बरयलो, कोंकणी शब्दकोश. इनाजियो आर्कामोरी हाणें जानुआ इंडिका प्रो सिवे कोंकानिका एट देकानिका हो अ कंपॅरेटिव्ह स्टडी ऑफ कोंकणी अँड मराठी लँग्वेज हें पुस्तक बरयलें. मिगेल द आल्मेडा हाणें जार्दी दो पास्तोस म्हळ्यार ऑनवाळ्याचो मळो हो 5 खंडांनी कोंकणी वॉल्यूम, कोंकणी ग्रंथ 5 वॉल्यूम आसात ताचे. 3रो आनी 5वो आमकां मेळ्ळा. ते डिटेल वचना, हांव फकत वळख करून दिता. ताचे उपरांत आंतोनियो द साल्दाना हाणें 7 आंतोनीची ओचोरियां, 7 आंतोन जिवा आसतना आनी मेल्या उपरांत केल्लीं ओचोरियां बरयलीं. जुआंव दो पेद्रोजा हाणें देवाची एकाग्र बोलणी हो ग्रंथ बरयलो. आनी जायते साबार जेजुईत पाद्रींनी कोंकणींतल्यान वावर केलो. माथाळे टायटल ऑफ द बुक कोंकणी, रोमी कोंकणीन आसलेलें, सॉरी पुर्तुगेजीन आसतालें. पूण कोंकणी विशीं म्हायती ताणें सुरवातीच्या काळार बरयली. अशें सांगतात आंद्रे वाज हो गोंयकार पयलो पाद्री.
त्या पाद्रीन कोंकणी व्याकरणाचो मसुदो तयार केलो आणि ताच्या आदारान थॉमस स्टीफन्सान पयलें व्याकरण बरयलें. हें भारतीय भासांतलें पयलें छापलेलें व्याकरण. आणि अशें जायती बरपावळ आनी जेजुईताची बरपावळ आयजूय हातीक मेळटा. कित्याक लागून तांचे कडेन शापखानो आशिल्लो आनी त्या शापखान्यांतल्यान ती बरपावळ छापून आयली. आयज खंय तरी गोंया भायर पुर्तुगालाक मेळटा, फ्रांसाक मेळटा, लंडनच्या स्कूल ऑफ ओरिएंटल अँड आफ्रिकन स्टडी हे लायब्ररीन मेळटा, आमचे गोंयांतले एक लायब्ररीन मेळटा. अशी खंय खंय पुस्तकां शिपडोवन मेळटात. दुसरो मुद्दो महत्वाचो म्हणल्यार फ्रांसिस्को पाद्रींनी कोंकणीत भाशेंतल्यान रोमी लिपयेंतल्यान वावर केलो. तांचे मदें आमादोर द सांताना हाचे फ्लॉस सांतारूम डिटेल वचना सांगपाक, जुआ द सामातियेस हाचे सिंबल ऑफ इंडिया हाचे रुपांतर मेळटा, गास्पार द सामिंगेल हाचे कोंकणी व्याकरण, क्रिस्तोवांव द जिजस हाणें कोंकणी व्याकरण बरयलें. मागीर मान्युएल द बान्ना, मान्युएल द लाड ह्यावूय पाद्रींनी वावर केलो. आनी म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा, ह्या पाद्रींचे चडसो वावर बरोवपाक छापून येवंक ना, एक्सेप्ट आमादोर द सांताना हाचे फ्लॉस सांतारूम हाची खंय तरी कंदेली लिपयेन बरयल्लें प्रत मेळटा, छापील प्रत मेळटा. आनीकूय जायते पाद्री आसात, पूण म्हत्वाचें म्हणल्यार गोंयांत भोव करून फ्रांसिस्कन आनी जेजुईत पाद्रींनी भाशीक, साहित्यीक आनी धर्मीक वावर केलो. कोंकणी भाशेंतल्यान केलो. 16व्या-17व्या शेंकड्याक ताका लागून भांगराळो काळ म्हणटात. ते कोंकणी भास शिकले, ते गोंया आयले, कोंकणी भास शिकले, दुसऱ्यांक शिकोवंक लागले, पुस्तकां बरयलीं आनी पंडीत जाले. मोगाच्या न्हू आमचे मदें आयकतात तांचे मत. हॅलो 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 येस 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 आवाज येता सर, आवाज येता क्लियर आसा. म्हाका मातशें कितें आसलें आयकूंक येना जाल्यार मातशें तुमी मेसेज धाडल्यार जाता. स्क्रीन दिसता न्हू तुमकां मॅडम? येस सर, क्लियर आसा, वॉइस क्लियर आसा, पूरा स्क्रीन सक्कड क्लियर आसा. गो तुम्ही कॅरी ऑन करा. कित्याक हांव सांगता तें तुमचे मेरेन पावोंक जाय, नाजाल्यार उलोवन कांय फायदो ना. आय बिलीव इन दॅट. हांव जें कितें सांगता तें सजमोवपाक जाय. आतां रोमी लिपयेचे बाबतींत विचार करचो जाल्यार हांवें सांगलां तुमकां, रोमी लिपी ह्या पाद्रींनी आपणायली आनी तातूंतल्यान वावर केलो. आनी ताका लागून आमचे मदें भाशेक आमकां वेगवेगळे स्वर व्यंजनां लागतात. पूण इंग्लीश भाशेन जशें आमी म्हणटात पयले 24 अक्षरां आसलीं, उतरां आसलीं, आनी तातूंत मागीर 2 एड जालीं, सगळीं 26 मेळोन आसात. ह्या 26 उतरांनी आमची कोंकणी भास रोमी लिपयेन बरोवन ह्या सुरवातीच्या काळार कोंकणींतल्यान म्हत्वाचो वावर जालो, संवसारीक तोलामोलाचो वावर जालो अशें हांव कित्याक म्हणटा. that time even some of the books were translated जावं ट्रान्सलेट केली ती संवसारीक तोला मोलाची पुस्तकां आसलीं. सिंबॉलम फिदिया म्हणटा ते रॉबर्ट बेलार्मनीचें पुस्तक, जावं दुसरी पुस्तकां आसलीं. म्हणटूच आमचे कोंकणी भाशेक आपसुकीच हो संवसारीक पावंडो त्या टायमार फावो जालो. आतां भास ही मनशां खातीर आसता आनी भाशे खातीर लिपी आसता. आतां हे लिपयेक आमकां रोमन अल्फाबेट आसात, तातूंत भितर इंग्लिशीन आमी आनी भोव करून ताची समजणी जर आमी मागली जाल्यार रोमन अल्फाबेट म्हळ्यार कितें जाल्यार आमकां अशी समजणी मेळटा. रोमन अल्फाबेट इज नथिंग बट इट इज यूज्ड इन इंग्लीश अँड वेस्टर्न युरोपियन लँग्वेजीस अशी समजणी मेळटा. सो म्हणटकीच आमी जायते फावटी कन्फ्यूज जावंक कांय. रोमी म्हणल्यार एक परकी लिपी न्हू, लिपी जायत पूण तातलो वावर आनी तातलें जें नीजपण आसा तें गोंयकारपण जावं तें भारतीयपण तातूंत आसा. रोमी लिपयेची परंपरा अशे तरेन खूब पादली आसा. आतां हांगा सांगतना मातसो तुमकां हांव वळख करून दिता. जे भायल्यान पाद्री आयले तांच्यांनी सुरवातेक कोंकणी भाशेंतल्यान वावर केलो, पूण कांय काळा उपरांत खंय तरी मदें मिसअंडरस्टँडींग जालें. 1684 27 जून 1684 गव्हर्मेंटान एक ऑर्डर काडली, एक हुकूम काडलो, फॉर्मॉन काडलें आनी मागीर कोंकणीक देंवती वाट लागली. ताचे उपरांत 1858 वर्सा कुन्य रिवार, जोकीम एलियदोर द कुन्य रिवारा
हाणें कोंकणी मनशाक जागोवपाचो एक उलो मारलो आनी ताचीच स्फूर्तीन मागीर जायते बरोवपी परतून गोंयांत निर्माण जाले. जशें आमी उल्लेख करचो जाल्यार एदुआर्द जुजे ब्रून द सोज, मोसिंदर सेबास्टियान रुदोल्फ दालगाद, जाणें पुर्तुगेज कोंकणी आनी कोंकणी पुर्तुगेज अशे 2 शब्दकोश बरयले. ताका 18 भासो येताल्यो ह्या दालगादाक. मागीर शेणोय बाबानूय रोमीनूय बरयलें, देवनागरीनूय बरयलें. इगोज मातयेन आमचे कोंकणीन जायतो वावर आदी पासून करीत आयले आनी करीत आसा आनी हे जायती बरपावळ्यो रोमी लिपयेन जाल्ली आसा. आनी रोमी लिपी अशी तरेन गोंयांत आनी गोंया भायर वावुरल्या आनी आमी पळयता की जायतो वावर रोमी लिपयेन न्हूच फकत गोंयांत, गोंया भायरूय जाता. एक समजणी आसा, आमचे कडेन बायबल आसा, ताच्यो लाखांनी कॉपी सोंपलेल्यो आसात, रोमी लिपयेन आसा, कोंकणी भाशेन आसा. गोंयांत न्हू, मंगळुरांत न्हू वच, खंय संवसारभर वच, गोंयांत इंडिये भायर वच, आमकां ही रोमी लिपी आमकां पळोवंक मेवता. हे आमचे भाग. हांव अशें म्हणत आमचे कडेन वेगवेगळ्यो लिपी आसात, वेगवेगळे तरेन वावर जाता. ही आमची गिरेस्तकाय. कन्नड लिपी आमची गिरेस्तकाय, देवनागरी लिपी आमची गिरेस्तकाय, रोमी लिपी आमची गिरेस्तकाय. आमी कोंकणी भास अशे तरेन आमी फुडें वचोंक शकता आनी आमी वचूंक जाय. आनी म्हाका दिसता हो जो एक सेमिनार आसा, सर्टिफिकेट कोर्स आसा इन द हिस्ट्री ऑफ कोंकणी लँग्वेज, इट वील बी एक वेगळी नदर दिवन फुडें वयतलो आनी वेगळो पावंडो घालतलो अशें म्हाका तरी दिसता. कित्याक हांगा रोमीचेर उलोवप जातलें, ह्या सर्टिफिकेट कोर्सान देवनागरीचेर उलोवप जातलें आनी ह्या सर्टिफिकेट कोर्सान कन्नडाचेरूय उलोवप जातलें. आतां हें सगळें उलोवप जावचे पयलीं आतां हांव कोंकणींतल्या रोमी लिपयेचे बाबतीन हांव आतां स्वर आनी व्यंजन हाचे कडेन वयता. पूण फकत बॅकग्रावंड कसो सांगला तुमकां इतलो वेळ, कितें कोंकणी भास 16व्या-17व्या शेंकड्यान सावन बरोवपा रुपान आसा. पाद्रींनी फुडाकार घेवन ती वावर केलो, मदें तिका सोंपोवपाचो यत्न केलो, परतून ती जागी जाल्या. आनी इवन तियात्र रोमी लिपयेन बरयतात, जावं मांडे बरयल्यात, तियात्र बरयल्यात, पुस्तकां बरयल्यात, धर्मीक वावर जाला, धर्मीक पुस्तकां बरयल्यात, साहित्यीक वावर जाला, कथा, कविता, कादंबऱ्यो, निबंध, नाटकां रोमी कोंकणीन बरोवप जाल्लें आसा. ताची आनी वळेरी सांगूंक वचना कित्याक वेळ थोडो आसा. आनी रोमी लिपी कशी बरोवपाची ही बरोवपाक आमची सगळीं पार्टिसिपंट्सां जी जाणारां आसात ती हांगा हाजीर आसात. म्हणटकूच तांचे खातीर हांव रोमी लिपयेच्या स्वराचेर आनी व्यंजनाचेर लक्ष घालूंक फुडें वता. आतां आमकां एक जाणा जावंक जाय, कोंकणी भाशेन स्वर आसात जाका आमी वॉवल्स म्हणटा, AEIOU. इंग्लिशीन आसात तेच स्वर. आतां AEIOU हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा हे स्वर. आनी ताचे भायर आमचे कडेन व्यंजनां आसात. व्यंजनां आसात ती पळोवया खंयची आसात ती. व्यंजनाचो अभ्यास करतना जायत्या भासांनी वेगवेगळे तरेन आमच्यांनी ABCD तशेंच व्यंजनाची वळेरी दिवं येताली. जशी A to Z आमचे कडेन उतरां आसात तशी आमी दिवं येताली. पूण हांवें मुद्दाम दिवंक ना, कित्याक आमचें उलोवप जें आसा तें सोकनळयेंतल्यान जाता. आतां सोकनळी म्हळ्यार गटरल्स. आमी जर ताळो आमचो गोमट्याक भितर धरून म्हणलो, उतरां म्हणपाचो यत्न केलो जाल्यार आमी भितरल्यान आमी आसा थंयच्यान आमी प्रयत्न करुया, आमी उलोवया. क ख ग घ, क ख ग घ असो आमचो उच्चार जाता. आतां ताका सोकनळी हें उतर म्हाका खंय मेवलें, 1972 वर्सा छापलेलें. कोंकणीन एक कोंकणी नादशास्त्र म्हणून आमचो जोकी हातून फेर्नांडीस हांणी बरो वावर केला ह्या संदर्भांत, कोंकणी भाशे संदर्भांत. ताच्या पुस्तकांत तांणी ही उतरां बरयलीं, तीच उतरां हांवें घेतल्यात. दालगाद कोंकणी अकादमीन रिसंटली वावर केला आनी ह्या संदर्भांत पुस्तकां उजवाडाक हाडल्यात. पूण हांवें मुद्दम म्हाका ती उतरां चड आवडली म्हणून हांवें ती उतरां घेतल्यात. क ख ग घ मागीर ञ चडसो आमकां मेवना, पूण आमी रोमी कोंकणीन दुसरी उतरां, दुसरे ताळवी म्हणटा आमी पॅलेटल्स. च च श
ज झ ञ ही ताळवी वा पॅलेटल्स इंग्लिश जाणार आमचे मध्ये साबार असतले आणि आसात. सो ताणी ते पळोवं येता. मागीर फुडलीं उतरां आसात ती ट ठ ड ढ न, जाका लिंग्वा सेरेब्रल्स वा जिबली खोपी म्हणटात. जिबली आमी वयर लावची पडटा. ट ठ ट ठ ट ठ ड ढ आणि न ही उतरां जर ताचो उच्चार करतलो जाल्यार आमकां जिबली आडवी घालची पडटा आणि जिबली वयर ताळ्याक लावची पडटा. तेन्नाच आमकां ही उतरां म्हणूंक जातली. तुमी आसात थंयच्यानूच एक ट्राय केल्यार जाता. ट जिबली लायन आसतना कोणूय ट्राय करून म्हणटा जाल्यार म्हणूं येता. हांव रावता. हॅलो. ट Yes, sir. ठ Yes, sir. Yes, yes. ठ ऐकत या. ठ ठ येस ढ ढ न. येस. आता ती जिबली लायन आसतना म्हणूंक जाता जायना. ताका लागून ती जिबली खोपी उतरां. ताचे उपरांत आमकां दांती उतरां मेळटात. त दांताचेर प्रेशर येता. दांती त थ द ध न. तातूंत अल्पप्राण महाप्राण दोन्ही आसात ते आमी जाणाव. ताका आमी दांती उतरां म्हणूं येता. ताचे उपरांत ओंठी आसात. ओंठ प फ. एक्चुअली पी आणि स्लॅश येवंक जाय आसलें. म्हाजी चूक जाली हांगा ह्या उतरांत. पी स्लॅश प वा फ घेता आमी तेन्ना. ब भ म हो पी घालचो न्हय हो फ. पी एच नाजाल्यार एफ. हांगा चूक जाल्या टायपिंग करतना मिस्टेक जाल्या. मागीर ओंटये कोणाच्यानूय ओंठ तेकोय नासतना ही उतरां म्हणूंक जाता जाल्यार पळयात ट्राय करात. आसा थंयच्यान ट्राय करा. ओंठ मात तेकोय नाकात. प फ ब भ म. कोणी जावचें ना. ओके जावचें ना. ओंठ तेकोवचेच पडटले म्हणून तांकां ओंटये म्हणटात. मागीर य र ल व श ही मोवाळ उतकाळी उतरां आणि लास्ट आसात ती उश्मी सिबिलंट्स श स ह ळ अशी उतरां. आणि हाका लागून ही उतरां आमी जाणा जावंक व्यंजनां जाणा जावप कन्सोनंट्स जाणा जावप गरजेचें. आता आमचे कडेन हांवें म्हणलां तशें ABCD EFG HI JK LM NO P Q R S T U V W X Y Z आणि व्हडली आणि धाकटी उतरां आमकां मेळटा. हीच 26 माळ घेवन रोमी लिपयेन बरपावळ जाली. सगळी मेळून 26 अक्षरां आसात. व्हडली 26 धाकटी लोअर केस 26. तातूंत Q आणि W ही विशेष नामां येतात तेन्ना तशीच उपकारां येतात. एक्साचे जाग्यार श घालतात. वाय हें उतर ग्रेक भाशेंतल्यान मागीर घेतलां. पयलीं 24 आसलेलीं आणि W होय आधुनीक मागीर घेतलेली उतर. ताका लागून ती 26 उतरां जाली. कोंकणी भाशेन आदल्या काळार आमकां आय चडसो घालतना मेळटा. कारण हें कित्याक 16व्या 17व्या शेंकड्यान पासून कोंकणी भास बरोवमी लिपयेन बरयताले. पूण आय वाय मागीर आयलो आणि घडये ताचो प्रभाव आसूं येता. आता तुमच्या मूळ भागा कडेन वेता. आता तुमी हांगा म्हजी उतरां दिसतात जाल्यार हांव उपकार मागतलो आसलो. तुमी ही उतरां तुमी बसल्यात थंयच म्हणात. तुमकां कळटलें की कशे भशेन हे स्वर वावल्स आणि व्यंजनां कशी तरी आसात ती. आमी AEIOU हाचे बाबतींत पळोवया. ए हे उतर हांगा ए दाखलो पळयलो जाल्यार अजय. आकार हात ए आयला. वातीन ए आयला. रातीन ए आयला आणि वाट हांगा अजय आकार हात वात रात आणि वाट.
नाच जाली ती परतीन आयल्यान भोंवपाक गेल्ली ती. ओके, ही एक म्हणल्यार एक सुरो, वेळ, लेक. आता कांय उतरां आमचे कोंकणी भाशेन जावं रोमी लिपयेन बरयतना पेर म्हणून बरयता, मेज म्हणून बरयता. मेज म्हणजे कावण. हेच उतर पेर म्हणून आसा. पेर म्हणजे झाड, पेरीचें एक झाड. आणि पेर म्हणल्यार त्या झाडाचें फळ वा गावा फ्रूट. आता तेवूय बरोवपाक वेगळ्यो कुरवो आसात. आदल्या काळार ते बरयताले. एज फार एज पॉसिबल आयच्या काळार बरोवं येतात, ना अशें ना न्हू. ताचो अभ्यास करतलो जाल्यार आनी एक लेक्चर जाय. म्हणून हांवें सद्या त्या भागा कडेन वचपाचें टाळ्ळां. तो भाग दितलो जाल्यार त्यो कुरवो, त्या कुरवांची समजणी, त्यो केन्ना घालच्यो, कितें घालच्यो. पूण आमी इतलेंच जाणा जावया, पेर म्हणल्यार आनी पेर म्हणल्यार आमी कोंकणीन देवनागरीनूय तशें जायते फावटी उतर बरयता एक आनी म्हणटाना दुसरेच भाशेन अर्थान म्हणटा. प्रत्येक भाशेन तें आसा, लिपयेनूय तें आसा. पूण हांव अभ्यासान जाणा ते प्रमाणे देवनागरी, रोमी आनी कन्नडा परस कन्नड भाशेन खंय चडशी सायंटिफीक, मोर सायंटिफीक देन एनी अदर स्क्रिप्ट. कन्नड स्क्रिप्ट. कित्याक कन्नडान जशें बरयतात, उलयतात तशेंच सामकें एक्झॅक्ट बरयतात. रोमेनूय तें आसा, पूण रोमीची उतरां मेचकीत जाल्ल्यान आनी आमी त्या कुरवांचो फावो ते नदरेन आयज उपेग करिना जाल्ल्यान हो प्रश्न आमकां सतायता. अदरवायज रोमींतूय पेर केन्ना बरोवचें आनी पेर केन्ना बरोवचें, सर्कमफ्लेक्स घालून धाकटो ही जी उतरां आसात ती केन्ना उजार करूं येता तें ताची वळख आमकां मेळटा. एक आनी एकलो, पुणें आमी उलयता तेचेरूच एकलो, एक आनी एकलो. पेर आनी पेर, मेज आनी मेज. इगोज, इस्कॉल, जीव, सांबाळ, हांगा आय हो स्वर दिश्टी पडटा. मोड पळयात, आमी मोड जाणा. मोड म्हणजे फोड, मोड, ब्रेक, तोड अशें. चोर आमी जाणा, कोर जाणा, पोर जाणा. स्पेलिंग तेंच. मोड आयले म्हणटा. मोड म्हणजे वादळ, तुफान. ताका आमी मोड आयले म्हणटा. मोड आनी मोड. चोर आनी चोर. चोर म्हणजे तिवच. कोर आनी कोर, आताक बी जाता ती कोर. पोर आनी पोर ही उतरां मेळटात. मागीर यू स्वर आमकां खंय मेळटा? उतर, उमेद, उपास, पूत, सूख, खुरीस. हांगा यू हो स्वर आमकां मेळटा. आता आमी नाकीय स्वर पळोवया. नेझल वावल्स. आता कोंकणी भाशेचे हे खाशेलपण. मराठी भाशेन पासून ते स्वर नात. तो गेलो म्हणटाले मराठी भाशेन, आमी गेलो जावं गेले. गेले आनी गेले अनुस्वार येता, नाकीय स्वर येता. देवनागरीन बरयतना आमी अनुस्वार घालता, पूण हांगा कसो खंयचो स्वर घालता? नाकीय स्वर. नाकी उच्चारण करता तेन्ना कशे तरेन घालता ताची आमी वळख घेवया. आता नाकीय स्वर म्हणटाना चडसो आमच्या दोळ्या मुखार येता तो एम आनी एन. गेले, जेवले, न्हिदले, उठले. हे स्वर आमकां कोंकणी भाशेन मेळटात आनी ते रोमीन बरोवपाचे कशे? आता फॉर एक्झाम्पल अन, अम, एन आनी एम हाचो उपेग कसो पळया. कांत, कांतार, आंबो, आंबाडो, आंग, भांग, भांगार. ही उतरां हांवें तुमकां बेश्टी देखीक दिल्यात. तुमी ती नोट करची, तुमकां प्रेझेंटेशन मेळटलेंच. बट ट्राय टू अंडरस्टँड आनी तुमचे क्वेश्चन रेडी दवरात. एन ह्या उतराक देंट, तेंगशी, रेंदेर, तेंप ही उतरां मेळटात.
परतून ते तू आणि ते तो देंट ते देंट हांगा डिफरन्स कसो मेळटा एक्चुअली डबल टी येवपा जाय कांय व्याकरणीक चुको कळतात रेंव भेंडो भेंड ही उतरां मेळटात इन वा आय एम इन इम चिंत पिंत शिव हिंड लिंबू शिमता ऑन हातून आमकां सोंडी दोंगोर धंदो कुंबी ऑन ओम हातून तोंड कोंडो कोंबो चोंबो संपो अशी उतरां मेळटात जाल्यार ऊन हातून उंदीर दुंगोर सुंगोट सुंदोर कुंपार दुंब पळयात ऊन हांचो उपेग थंय जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा व्यंजनाच्या बाबतीन वेगळें चित्र कन्सोनंट्स आता कन्सोनंट हांवें तुमकां सांगल्यात रायट फ्रॉम बिगिनींग कशे भितरल्यान सकनळयेंतल्यान ताळये आनी ओटये दांतये ताळये सगळे सगळे स्वर सांगल्यात सो व्यंजनां सांगल्यात ती कशी तरेन येतात ती क काड कीर कांत कांतार पिकास सुकां ख महाप्राण हांगा आसा खार खीत खीर खाड सुख दुख खेळ मुख एक्चुअली मुख त्या सी जाला तो सी एच नी फाटल्या स्लायडीर वयता गांव गचो गांव गीत दुरीक आंगण एडिट करूंक जायना एडिट करून परती कॉपी तुमकां धाडटलो हांव घ घांट घोर घुमट घावो वाद हांव जाणा वेळ उणो आसा पूण तुमकां हे जे हांव सांगता एक्सप्लेनेशन दिता तेन्ना उपकार मागतलो आसूं न्हू ही उतरां दिसतकूच तुमी आसा थंयच्यान उलोवपाचो यत्न करात कित्याक 2 वरांनी रोमी कोंकणी शिकप म्हणजे व्हडलो दोंगर पोखरून आमी काडूंक जाय कितें तरी पळय पूण तुमकां हांव प्रत्यक्षान मेळोंक शकना हे ऑनलायन कोर्स आनी तुमचे कडल्यान उलोवनूय घेवंक शकना पूण तुमीच प्रॅक्टीस करात आनी तुमीच तुमचे टिचर अशें समजून तुमी ही उतरां बसात बसल्यात थंयच्यान उलयात फुडें पळोवया च छ ज झ न च चाल चीट चूल चाकरी पांचवो सुचोवणी चेडो चिंक सचिव चाव कितलीशीच उतरां आसात जाल्यार श म्हणजे शाती शापखानो शापणावळ हा शापखानो प्रिंटिंग प्रेस आता खंयची उतरां कळोंक ना नोट करून दवरूं येता एट द एंड विचारूं येता जानेर ज ज म्हळ्यार जानेर जीव जेवण दर्जी हाजीरी एक्चुअली झेड हो रॉंग आसा हाजीर तो झेड चुकून टायप जालो म्हजे कडेन केन्नाय नदरेन उरतात ती चुको आनी निमणे दिश्टी पडटात जबाब जुल्म झोर वैज जतनाय आता ज आनी झ केन्ना झ बरयतना आमी जे एच घालतात श आनी झ कित्याक देवनागरीन वा कन्नडान बारीक बारीक उतराक फोडणीशी करूंक उतरां मेळटात कन्सोनंट्स मेळटात व्यंजनां मेळटात पूण हांगा उतरांचो सामको लिमिटेशन उतरांचे लिमिटेशन A to Z ह्या उतरांनी सगळे मांडून हाडूंक जाय म्हणून आमकां ह्यो कांय गजाली हांगा परतून परतून सोटयतात ते दिश्टी पडटात ताका लागून जे एच म्हळ्यार झेम झेल झेलो झेत ह्या सारकी उतरां आमकां पळोवंक मेळटा झेड हे झाडू झुजारी झूज झोपझोप आता कोंकणी न्य आसा म्हणजे कसो विशेष नामां जावं सरनेम नांवां खातीर नामाच्या वेळार हो हे उतर वापरलेले मेळटा कुन्य दिकुन्य सालडान्य हांगा आमकां ही उतरां मेळटा
आता ट ठ ड ढ न वाट टपाल टमाट फोट मोठ हे ट उतर घालून पण ताचेर जर स्ट्रेस केलो म्हणजे महाप्राण म्हणटा तेका महाप्राण ठ पाठ आठ कोठीण मोठ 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 टमाटान रावतालो म्हणटा आमी ही उतरां ठ स्ट्रेस घालून मोनेस्ट्री मागीर ड ढ ड बरयतलो जाल्यार डबल डी बरोवंक जाय जायते फावटी द बरोवन डी एकूच बरयता तो द जाता सो हांगा डबल डी बरोवंक जाय माड झाड काड पेडो वेडो गोडू गोडो घोडो घोडो दुडू ही उतरां आमकां मेळटा ढ गाढो ढाल ढोंगी पळयात ती उतरां स्ट्रेस घालून केन्ना बरोवची हे आमकां कळटा आनी उतरां उरल्यान न उरला न आनी न हातून फरक आसा न उतर व्हाण व्हाण जाण खाण जाणार पिवण कणस चोण दोण तोण शेण ही उतरां आमकां पळोवंक मेळटा त थ द ध न हातून तच्या जाग्यार आमकां तारवटी मेळटा ताल्लो मेळटा तांदूळ मेळटा पोती मेळटा पोती म्हणजे साकाची पोती थ ह्या उतरान थापट हेंबो भावार्थ थीर थीरपण थ थ थ थांबो बस थांबो ही उतरां मेळटा जाल्यार द हातून दीस दुरीक दूध उदार पाद्री आता तुमकां जर उतरां सुचलीं जाल्यार तुमी थंय नोट करून दवरात ह्या स्वरान घोळपी उतरां आनी तुमकां बरोवनशी दिसलीं जाल्यार नोट करून दवरात ती तुमकां फुडाराक डेफिनेटली मदत जावंक शकता ध धंदो धोर्म धोर आधार मधुर धूव जाल्यार न ह्या उतरान नोकरी नाक दोनपार मुनीस आनी नात हें उतर आमकां मेळटा आनीकूय व्यंजन आसात प फ ब भ म पचे पिराय पोरजा कापूस शापाय पान पाळ सामकें सायलंट प उतर आता फ बरयतना जायते फावटी आमी एफ उजार करता केन्नाय पीएचय करता फूल फूल फळ फांती फांतोर साफाय फुंकूट फारीक असली उतरां आमकां पळोवंक मेळटा ब हातून बालदी बसका बोरां बोन बोन खबर बागेन बेल झाडाचो बेल बांगडो जाल्यार भ ह्या उतरान भाकोर भाट भोरो भाव भालो भारादीक भानगड भेंडो असली उतरां मेळटा एम ह्या उतरान मूस माकोड माय काम मूळ जाल्यार मोग हाका ह असो प्रोनाउन्स करून म्हाका मान म्हातारो मेळ म्हयनो असले उतरां मेळटा
य र ल व हातून वायच्या जाग्यार वाय कन्सोनंट वाय व्यंजनान आमकां वाय व्यंजना वेल्यान आमकां यात्रा, येजमान, नाकियो ही उतरां मेळटात. आरच्या जाग्यार आमकां राजा, रात, रूख, मोर, सरकार, रात, रान, रानवटी अशी कितलीशींच उतरां मेळटात. ल घालून लोक, लॉज, लात, कोलो, बोलो, सकल, चोल जाल्यार ल स्ट्रेस दिवपी ल्हार, ल्हानवीक, ल्हव असली उतरां मेळटात. वैज, वळख, धवो, धुंवर, पांचवो आनी वात ही वची समजणी दिवपी उतरां जाल्यार व हाका व्हाण, वडेकार, वडवीक, वड असली उतरां आमकां मेळटा. श श श आता गोंयांत चडशे बोकून रोमी लिपीन श एक्स आनी एस एच श बरयतात. हांगा मातसो घुसपा गोंदळ जाला आनी तो रूल खंयचो, तो नेम कसो कितें बरयतात तें हांवें म्हज्या ह्या प्रेझेंटेशनान फुडें हांव सांगतलो तें. शीत, शास्त्र, शार, उशीर, आळशी, सातशी. श बरयतना महेश, प्रथमेश, उषा, काश्मीर एशटन जेन्ना नांव येता तेन्ना आमी चडशे एस एच घालूं येता त्या नांवान, कित्याक तें नाम विशेश नाम आसता, खास नाम आसता आनी त्या वेळार तुज्यान एक्स घालपाची गरज ना. उषा म्हणपाक, महेश म्हणपाक MEHEX म्हणूंक जायना, तेन्ना SHच दवरूं येता. सो हें आमी जाणा जावचें. एस स सात, सांत, सेवक, आसरो, आस्कारी. एच हात, जो प्रोनाउन्सिएशन हांव हे समजणी कशी दिता, आमच्या उच्चाराचे प्रमाणे ही समजणी दिता. घडये ABCD हातूनय अशी समजणी दिवं येता पूण ते वेगळें जातलें. ताका लागून हांवें हे सूत्र ह्या सुत्रान ही समजणी रोमी बरोवपाची समजणी दिवपाचें थारायलां. हाका हात, हाड, हांडी, हांगा हुकूम ही उतरां मेळटात. जाल्यार ल दोन्ही आमची जिबली परती आडवी करून वयर ताळ्याक लावची पडटा. मूळ, पाळ, पोळो, काळिंग, जांबोळ, व्हाळ, मोळो, कोळो ही उतरां आमकां मेळटात. आता आनी एक भाग असो आसा कन्सोनंट क्लस्टर, जेन्ना दोन व्यंजना एकार एक वांगडाच जॉयंट जातात म्हणजे दोगूय एकामेका कडेन जोडून येतात तेन्ना तांचो क्लस्टर जाता तेन्ना ती उतरां कशी बरोवची. आता के आनी के ही उतरां आसात ती शिक्को. हांव एक दोनूच उतरां म्हणटा कित्याक स्लायडी खूब आसात आनी उरलेली तुमकां स्लायडी मेळटल्यो म्हणून हांव डिटेल वचना. ओके, एकूच सांगता शिक्को. के एक जाल्यार अक्षर एक सांगता सो दॅट वी वील गेट टायम टू स्टडी आनी ही तुमच्यांनी वाचूनय फुडें ताचो अभ्यास करूं येता जेन्ना तुमच्या हातान त्यो स्लायडी पडटल्यो तेन्ना. के एक्स अक्षर. TR त्रास, शास्त्र, वस्त्र. GN लग्न, विघ्न. XR श्रीमती. DYA विद्यार्थी. DV विद्वान. D' मुद्दो, हुद्दो, मुद्दम. आणि DH शुद्ध, सिद्धांत, बुद्ध. च आणि च जेन्ना जोडून येतात व्यंजना ही कन्सोनंट तांचो एक वड जाता तेन्ना उच्चार, वच्चें, कच्चो. पुट्टी, टचो ट आणि ट. पोट्टी, कोट्टी. ड आणि ड. गुड्डी, पड्डो, मुड्डोशी. ट आणि त. सत्तर, उत्तर, उत्तम, 36.
न आणि न 50 उत्पन्न चिन्ह न आणि न खिण्ण कण्ण प आणि प बाप्पा म आणि म जुम्म द आणि द पड्डो पडदो एक्चुअली पड्डोय म्हणतात आणि पडदोय म्हणतात सकयल बरयला तो पडदो ओके र आणि र तोर्राक उर्राक मागीर किल्लो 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 बिल्लो दुल्लो उल्लेख ल आणि ल ळ आणि ल पडलो मेळ्ळो व आणि व नव्वो खेळ्ळो नाव वस्तो खेळ्ळो हे तातून पडचे ना सो आय विल डिलीट दिस वर्ड पूण व आणि व 26 नाव वस्तो हे वयल्यातले ते सकयल आयले चुकून आयला ते हे हांगाचे ळ आणि ल खेळ्ळो हांगा मातशी चूक जाली आता संधी स्वर आसा ताचेर हांव चड डिटेल वचना हांव ही स्लायड तुमकां दिता कित्याक फुडलो विशय म्हाका हाताळपाक आनी उतरां केन्ना बरोवची कशी बरोवची तें समजपाक अवघड जावं शकता म्हणून हांव एक बेश्टी वळख सांगता संधी स्वर म्हळ्यार दिप्तोंग्स 2 स्वर एकठांय घालून एकाच धपक्यान उच्चारतकूच दोनांचोय मेळून जो एक नाद जाता एक आवाज जाता एक ध्वनी जाता ताका संधी स्वर म्हणटात ऐ आयज जाय ही उतरां औ एवी जावन आवक भाव जाव अशें मागीर आमी फुडें पळयता हांव जे देखी आसा ते तुमकां आतां वाचूंक रावना आय विल गो मातसो फुडें वता कित्याक वेळ फुडें धांवता वेळा वांगडा हांवें धांवचें पडटलें या ई यो इव इव या ये यो यो ही सगळीं उतरां वाचतकूच तुम्ही फकत म्हज्या क्लॅरिफिकेशना खातीर तुमकां हांव कितें उलयता तें आयकूंक येता न्हू येस येस एकदम क्लियर जाता हय आयकूंक येता मंगळूरच्यान कोणी म्हाका सांगत आयकूंक येता वो ना तें ऐकत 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 या येस हांव ही उतरां तुमकां स्लायड मेवतली म्हणटकूच आनी डिटेल वाचूंक वचना तुमी ताची घरा प्रॅक्टीस करूं येता फकत घेवन एक एक उतर आसता ए ऐ आयज औ जावन या म्हज्या ये दैवीक इयो यो येवन घेवन एव एव जिवंक शेवटाक या आनी या कसो उपेग केला पळयात वांगडाच मेळटा आय ए मेळटा हांगा वाय ए मेळटा चलयांनी मोगियान संख्या विद्या दोरयेन तोपयो तुतयो मागीर आय यू दिवन रोयता फौज शौकीन सुय आनी धूव अशे संधी स्वर मेळटा आता मेन म्हत्वाचे म्हणल्यार आता आमी मुखेल एक जेन्ना बरयता तेन्ना कोंकणी भास रोमी लिपयेन बरयता तेन्ना आमकां खूब प्रश्न येतात आनी एक प्रश्न एम आनी एन नाट्य स्वर आयले म्हणटूच केन्ना एम घालचो केन्ना एन घालचो हो प्रश्न येता आता नाट्य स्वर आमी जाणा नाट्य स्वर उतराच्या शेवटाक आयले जाल्यार एम बरोवचो इफ द नेजल vowel comes at the end of the word then write m hanka tanka boke sune porsu हे मातशे सारखे उगडास धरात केन्नाय तुम्ही बरयता तेन्ना जर नाट्य स्वर उतराच्या शेवटाक आयलो जाल्यार सदांच एम बरयात चेडू CHEDDUM पोरसू एम शेवटाक येतलो मंगळूरचे MONGOLLURCHEM मंगळूरचे काय बरे म्हणजे एम शेवटाक येतलो आता हो रूल सामको याद दवरचो एम एन आता सामकी खेरीत खोलायेन समजणी तुमकां मेळटली आनी तुमी
बरोवपाक ह्यो चुको करच्यात ना. इट इज 100%. फकत तुम्ही सामके समजून घेवंक जाय. आता उतराचे मोदे जर आयले, आता नाकियो स्वर उतराच्या मोदे आयलो, हांगा नाकियो स्वर उतराच्या शेवटाक आयलो, हांगा उतर बरोवंक ना ते हांवें. नाकियो स्वर उतराच्या मोदे आयलो जाल्यार एन बरोवचो. If the nasal vowel comes at the middle of the word, then write N. Sorry. If the nasal vowel comes at the middle of the word, then write N. Sant. Santatun, Sant Kaitan, Sant Aloysius. हे सगळे सांत. थंय एम घालपाची गरज ना. कित्याक मोदे आयला तो नाकियो स्वर शेवटाक येवंक ना. म्हणटकूच सांत, कांत, उंदीर, कोंत, तोंड हांगा एन बरोवचो. सो एम आनी एन केन्ना बरोवचो ते 100% तुमकां समजलां अशें हांव गृहीत धरतां. उतराच्या शेवटाक नाकिये स्वर उतराच्या शेवटाक 2 स्वर एकठांय येतात. आता पळया, उतराच्या शेवटाक 2 स्वर एकठांय येतात आणि तांचो आवाज नाकियो जाता तेन्ना एम निमाणे बरयतात. इफ at the end of the word a diphthong comes and its pronunciation is nasal, then write M at the end of the word. For example, देखिए, जुई, थुई, खुई, तो खुई वेता है. दिऊ, आम्ही तुका पैसे दिऊ, घेऊ, कितें जाता तें जाऊ, जाऊ, खुई, दिऊ, थुई. पळयात, हांगा एक उतराच्या शेवटाक 2 स्वर एकठांय आयल्यात आणि तांचो आवाज नाकियो जाता. म्हणून हांगा आमी परतून ही समजून घेवंक जाय. तेन्नाय बी आमी चडसो एम एट द एंड बरयतात. फकत एन आनी एम केन्ना बरोवचे हाची समजणी तुमकां खोलायेन मेळ्ळ्या अशें हांव समजतां. आता तोंडी स्वर आणि नाकिये स्वर. तोंडी स्वर आणि नाकिये स्वर हांचे मध्ये वेगळेपण आसा. जायती फावटी केन्ना कितें जाता, तोंडान आमी उलयता एक, पूण ते नाकिये जाता तेन्ना तेका एम लागता. फॉर एक्झाम्पल, आसा, तो घरा आसा, आसा, आसा. तुम्ही उलोवन पळयात, नाकिये मातशें आसा ते आसा केले काय एम लागलो तेका. बसता, हांव हांगा बसता, तो बसता, मातशें निमणें उतर नाकिये म्हणलें जाल्यार ताका एम लागतलो. बसता. आता एम लागू शकता वा एनूय लागू शकता. कात म्हणटाना कांत म्हणटा, कात, कांत, सात, सांत. तशें नाकिये स्वर आनी नाकी व्यंजना हांचे मदें वेगळेपण आसा. फॉर एक्झाम्पल, हाडू आमी म्हणटा, हाडू आनी हाडून. शेंडी, शेणी. उंडो, उणो. रांद, स्ट्रेस घातलो जाल्यार रान जाता, रान. अशी उतरां आमकां घडणुकेन मेळटा. हांव समजता हांव चड फास्ट वचोंक ना म्हणून. दिस इज नॉट गोवा मंगलोर एक्सप्रेस. सांगता तें कितें तरी समजोचें. कित्याक एट द एंड ऑफ 2 hours, that is 6 ते 8 जाता म्हणल्यार कितेंय तरी हांवें तुमकां दिलें अशें जावंक जाय. नाजाल्यार फ्लोरा बाय म्हणटले आनी दुसऱ्याकूय दिसोंक जाय की आमकां कितें तरी मेवलें म्हणून, नाजाल्यार 2 वरां तुमची पिड्यार जावं उपकारना. सो तेका लागून हांव मातसो सवकास वयता. तुमी फास्ट वयता, सवकास वयता जाल्यार मातशें सांगल्यार जाता. म्हाका वायट दिसपाना, बिकॉज हांवूय तुमचे भाशेन, हांव जरी टिचर आसलो तरी हांवूय एक विद्यार्थी कसो मानता. आणि हांगा आयला तो तुमचेय लक्षांत कितें शिकपाक आयला. सो तुमकांय जर कितें दिसलें जाल्यार तुमी प्लीज उपकार करून म्हाका सांगचें. वाय समजत ते आसा, बरें जाता. देव बरें करूं. वाय हे अक्षर जे आसा ते रोमी कोंकणीन आमी बरयता. आतां हांवें सुरवातेक सांगलेलें की वाय हो ग्रेक उतर मागीर घेतला. आनी घडये आमचे कोंकणीन
आय हे उतर चड मेळटाले, अजूनय मेळटा. इवन जोकी हातून फेर्नांडिसाच्या आदल्या बरोवपावळीन आनी तो नादशास्त्राचो अभ्यास केल्लो मनीस, ताणें आय अक्षराचेर चड स्ट्रेस दिल्लो मेळटा. आमचे इगर्ज मातेन आय ह्या उतराक अजूनय चड वालोर दिल्लो उपकारा मेळटा. पूण हालींच गोंयांत एक संस्था आसा रोमी कोंकणी खातीर वावुरपी, दालगाद कोंकणी अकादमी, तांणी 2 पुस्तकां ह्या संदर्भात 2-3 पुस्तकां उजवाडा हाडल्यान. ताचोय हांवें ह्या कोर्सात हे प्रेझेंटेशना खातीर ताचोय उपेग केला. हांव मुद्दाम तांचोय उल्लेख करता, कित्याक तांचोय अभ्यास केला, हांवें ती पुस्तकां वाचल्यान. आनी हांचो आधार घेवन ही बरपावळ, हे प्रेझेंटेशन हांव तुमच्या फुड्यान करता. वाय अक्षराचो उपेग केन्ना करचो, कांय गरजेच्यो सूचना आसात, त्यो तुमी पाळल्यार तुमी इजिली रोमी कोंकणी बरोवंक शकतल्या. 100% हांव गॅरंटी दिता. आनी जांकां इंग्लीश येता, आनी चड करून चडशा जाणांक सगळ्यांक इंग्लीश येता, सो ABCD अल्फाबेट आयले जाल्यार तुमी इजिली रोमी कोंकणी बरोवंक शकतल्या. कांयच भिवपाची गरज ना. पयलो मुद्दो वाय बरयतना लक्षांत दवरपाचो तो हो, उतराचे सुरवातेक वाय ध्वनी वा वाय हे उत्तर आयल्यार वाय लेत्र बरोवचे. वाय यात्रा देखीक वाय यात्रा. आदल्या टायमार यात्रा म्हणजे IATRA अशें बरयताले, पूण ना, आतां मानून घेतला की वाय जर सुरवातेक आसा जाल्यार वाय हो ध्वनी येता, य हो ध्वनी येता, जाल्यार आमी वाय हे उतर पयलें बरोवचें. देखीक यात्रा, याद, युग, युवा, युवांकुर, युवयाना. आता हे मातशें मतीन धरात. हो वायच्या संदर्भातलो एक नेम आमी याद दवरया. दुसरो नेम आसा तो, उतरामध्ये 3 व अधिक स्वर एकठांय आयले जाल्यार, हांवें कितें म्हणलां, उतरां आसात आनी त्या उतरामध्ये 3 व अधिक स्वर, 3 आसूं वा 4 स्वर एकठांय आयले जाल्यार वाय बरोवचें. फॉर एक्झाम्पल JIYEUNK. आता पळयात, आदी कितें बरयताले आमी, JII नाजाल्यार ई घालताले, UNK. वा आमी कितें बरयताले, जियेवंक भियेतात, आय 3 पावटी मेळटलो, IEE. सो आता ते काडून उडयला. जियेउंक, भियेतात, येयात, उलो यात, OIA. आता ही 3 उतरां OIA जाताले. आदल्या टायमार बरयताले चडशे ULOIAT. हे उतर सामकें इजी तुमकां. OI आनी A घालताले. 3 वावल एकठांय येताले. आता 3 वावल एकठांय आयले वर 3 परस चड वावल एकठांय आयले जाल्यार मदलो वावल आसा तो वाय घालपाचो असो रूल थारायला. OYA. आता ए यात या उतरानु IEIAT. आता ए यात कितें जाताले, IEIAT. IEIA 4 उतरां एकठांय येताली वा 4 वावल एकठांय येताली. सो 3 वा 4 वावल एकठांय आयले जाल्यार कशें येवंक आता दिनात, मदें तांकां वाय घालता. म्हणटकूच वाय केन्ना उपकारावचो 3 वावल वा चड वावल आसले जाल्यार. सो हो दुसरो रूल तुमी गांठीक बांदून दवरचो. तिसरो नेम आसा तो आनी वायच्या बाबतीन, नाम व क्रियापदाच्या शेवटाक, नाम व क्रियापदाच्या शेवटाक नाम
वो क्रियापदाच्या शेवटाक वाय उच्चार आयल्यार वाय बरयता आसतना आय बरोवचे. आता हेय गरजेचे वाय आणि आय केन्ना घालचो तो नाम वो क्रियापदाच्या शेवटाक. आता बाय पाय ही नामा, थिराय उलोय बरोय ही क्रियापदा. पण ह्या क्रियापदाच्या बी ए वाय बरोवचे न्ही, पी ए वाय आय वाय बरोवचो न्ही. बाय पाय थिराय खोलाय उंचाय बरोय दाखोय ही उतरां आय घालपाचो आणि वाय घालचो न्ही. हे मातशे उगडासाक दवरचे. ताका काय एक्सेप्शन आसा, सगळे ताका आय घालूंक मेळचो ना. एपोस्ट्रोफी आपूण काय उतरां बरयतातूय आनी ताका ही उतरां आमकां काय उतरां आडवात भाशेन मेळटात तशी. कार्य साहित्य मूल्य भाग्य सामान्य आणि राज्य. आता रोमी कोंकणीची बरपावळ कशी करची हाचेर खोलायेन वयतना आनी एक 2 नेम हे हांवें बदल पीपीटी धाडली तातूंत हो बदल नाशिल्लो. म्हणटकूच निमण्या वेळार पासून हांवें आनी एक रूल घेवपाचें थारायलें. म्हाका दिसलें बरी हांव जस्टीस करतलो, वेळ मेळटलो म्हाका म्हणून. आनी ताका लागून आनीक एक नेम तुमकां रोमी कोंकणी बरपावळी बाबतींत शिकयता वा सांगता. शिकयता म्हणना कित्याक हांव व्हडलो शिकोवपी न्हय, पूण सांगता, समजणी दिता. एस चो बदल एक्सान कसो जाता. जायते फावटी बरयतना रोमी कोंकणीन बरयतना एस बरयता आमी आनी कांय वेळार एक्स बरयता. एस केन्ना बरोवचो आनी एक्स केन्ना बरोवचो हाचे विशीं थोडी समजणी. एस उपरांत आय ई हे स्वर वा वावल म्हणटा ताका ते आयले जाल्यार वा ई आयल्यार एस बदलून एक्स बरोवचे. एस प्लस आय शी. आता पळयात रास RAS. आता आमी जाणा भाताची रास पडल्या आणि ते उतर बरयतना राशीक उंदीर कुसला म्हणटा हांव. जर अशें म्हणटा जाल्यार राशीक हे उतर येतना रास रासीक जावचें ना, ते रसीक जातले मागीर एस घातलो जाल्यार. सो तेन्ना हांव राशीक कित्याक ताचे वांगडा आय येता उतर, तेन्ना आय येवचे पयलीं ते एक्स जातले. कुस आसा एस आसा, कुशीक मागीर कुशी कडेन जावं कुशीक हे उतरां. तोसो एस आसा, एस आसा तोसो तोशी खोस खोशी खोशयेन मागीर तेका आनी प्रत्यय लागत. पूण म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा एस उपरांत जर आय येता ई येता वा कसलोय या येता आयलो जाल्यार एसाच्या जाग्यार बदलून थंय एक्स घालचें. आता एस आनी ईचे बाबतींत पळया. भास भाशेक मोल आसा. भास ही गरजेची भाशेक मोल आसा. 2 वाक्यां बरयता. भास ही गरजेची भाशेक मोल आसा. भाशेक बरयतना हांव भास पयली भास बरयतना एस घालता, दुसरी भास एक्स घालता. कित्याक ताका ते कोण ई आयला. आमगेर सोंसो आसा, तांगेर खूब सोंशे आसात. सोंसो एस बरयता आनी सोंशे तेन्ना बरयता तेन्ना एस घालच्या जाग्यार ई आयला म्हणटकूच हांव एक्स घालता. आरसो आसा, आमगेर आरसो आसा, तांगेर तो हारशान पळयता. आता आमगेर आरसो आसा आनी तो हारशान पळयता. हारशान SEA घालूं येतालें पूण हारसान जातलें तें. हारस्यान हारशान. सो तेन्ना हांव ते एक्स घालता. आनी एक रूल म्हाका तुमकां निमणो शिकोवचो दिसता. आनीकूय जायते आसा, वेळ आसा अजून. झेड उपरांत
आय ई हे स्वर आयले जाल्यार वा ई ए म्हणजे या आयलो जाल्यार झेड बदलून जे बरोवचो. झेड प्लस आय जी आजो हांगा झेड जाय पूण ताका कुस जर आय लागता जाल्यार येस आजो आजी. ए झेड आय जावचें ना ते ए जे आय. तुझो तुजी म्हजो म्हजी. झेड प्लस ई पेज पेज ताका पेज जाय. पेजेचो निश्चय. आता पेजेचो पेजेक जेन्ना बरयता तेन्ना झेड बरोवची न्हू तेन्ना जे जातली. सांजे सांज आता सांज जायत आयल्या. सांजेच्या वेळार आमी आयमोरी जावचे पयलीं घरान भितर सरूंक जाय. आता सांजेच्या वेळार सांजेच्या सांजेक तेन्ना झेड घालचो न्हू जे बरोवची. तशेंच लॉज ताका लॉज जाली. ताची तकली लोजेन भागोवली. आता लॉज आनी लोजेन. लॉज आसा तेन्ना झेड लोजेन आसा तेन्ना जे घालची. कित्याक ताका तेकून एकतर आय वा ई येता वा ई येता. आता मेरेन आमी स्वर आनी व्यंजनां हाची समजणी घेतल्या आनी फुडलें उरलां. नाम उरला, लिंग उरला, वचन उरला. तुमकां हें कितें सांगता तें बेश्टोच एक प्रश्न कसो तुमकां हें समजता हांव कितें सांगता तें कळटा आनी समजणी मेळटा वो ना. कोणें एक दोग जाणांन हय वो ना तें सांगल्यार जाता. आयकूंक बी येता दिसती पडटा वो ना. हय हय दिसता. मंगळूरच्यान गोंया भायल्यान इंडिये भायल्यान कोण आसात तांणी कितें तरी उलोवचें. तुमचो आवाज म्हजे मेरेन पावोंक जाय. कित्याक हांव एकलो एक जाला कितें वन वे कित्याक वेळा खातीर वन वे ट्रॅफिक जाल्लें. ना जाल्यार आमी जर एकामेकाक आस्पावन घेवन एकामेका कडेन बसून उलोवन शिकलेलीं जाल्यार ताका 1-6 म्हयने लागपाचे आसूं. पूण हांव समजता हांव कितें दिवंक वयता तें तुमकां मेवतलें आनी देव तुमकां तें मोतीन घालून बेसांवांनी भरतलो. बरें हांव फुडें वता. फुडलो जो विशय आसा तो नाम नाउन्स. आतां आमकां सगळ्यांक खबर आसा मनशांक मनजातीक झाडांक वस्तूंक दिल्ल्या नांवांक आमी नाम म्हणटा. आनी ताचे मुखेलपणान 4 प्रकार आमकां मेवता. नामाचे प्रकार म्हणटात ते जात नाम, विशेष नाम, भावनाम आनी रासनाम. भावनामाक आमी मूर्त नामूय म्हणटा. नामाचो आस्पाव जेन्ना एके जातीन वा एका वर्गान जाता तेन्ना ताका आमी जात नाम म्हणटा. फॉर एक्झाम्पल देखीक गांव, देश, पुस्तक, झाड, रेंदेर. आता गांव खंयचो? गोंयचो गांव. गोंयांतले खंयचेय शार वा गांव. मडगांव, पणजी, म्हापसा गांव. मंगळूरचो खंयचोय गांव तो गांव. पूण मंगळूर म्हणटा तेन्ना तें एक विशेष नाम जालें. पणजी म्हणटा तेन्ना विशेष नाम. एक्झॅक्ट कळटा आमकां खंयची सुवात वा कितें ती वस्त. पूण ताका आमी खास वो विशेष नांवांनी वळख दिवपी नामांक विशेष नाम म्हणटा. मेंगलोर, भारत, कामील, आंबो, पेद्रू हे देखीक दिल्यात हांव तुमकां. रासनाम एकठांयल्ल्या नामाक आमी रासनाम म्हणटात. बिरें, घोस, पोंगोड, रास, माळ, मेळ, चंबो, गर्दी. भावना उक्तायता त्या नामाक आमी भावना म्हणटा. मागीर तातूंत मोग येता, राग, तिडोक, तीक, हुणसाण, तिखसाण, तोखणाय, ओपुरबाय, घोट हे सगळें. हें हांव डिटेल शिकोवंक वचना कित्याक जाणार मनशां म्हज्या फुड्यान बसल्यान आनी तांकां हे सगळे प्रकार खबर आसतले. फकत ती कशी बरयतात. बिरें निमणें उतर एम आयला. घोंस थंय एम मोदें पयलो घोस आयला. कित्याक नाकवा स्वर पयलो आयला. पोंगोड नाकवा POM येवंक ना एन आयला. म्हणजे ही उलयतकूच तुमकां कळटलें. माल आनी माळ होय फरक तुमकां मेळ आनी मेळ हो फरक तुमकां कळटलो.
लिंगाच्या बाबतीन जेंडराच्या बाबतीन विचार करचो जाल्यार लिंगाचे 3 प्रकार आसात. पुरुष लिंग दादलेपणाचो बोध करपी बडे करपी मातशी मिस्टेक जाल्या थंय. पूत भाव बापूय चेडो राजा ही उतरां आमकां मेळटा. स्त्रीलिंग फेमिनीन बायलपणाचो बोध करपी स्पेलिंग चुकला. धू आवय भयण भयण डबल एन आसूंक जाय. चेडू एम येवंक जाय आनी राणी. नपुसंकलिंग ताका अलिंग वा न्यूटर म्हणटात ताका अलिंग अशें कोंकणीन म्हणटात. नपुसंकलिंग अशेंय म्हणटात. पूण हालींच्या काळार अलिंग अशें जायते जाण म्हणटाना आयकूंक येता. ह्या दोगां मदें बाद जायना बोध जायना ते अशें नाम तिसरें नाम. कोंबे भुरगे ते भुरगें ते माजोर ते बाय ते चेडू. हांगा तो पूत तो बापूय तो भाव तो चेडो तो राजा. ती धू ती आवय ती भयण ते हांगा चेडू ती चली येवंक जाय. हें चेडू उतर चुकला. उतर स्वरान सोंपता तेन्ना when the word ends with a vowel रानपी आसा ते रानपीण जाता. खारवी खारवीण. कोंबो कोंबी. चलो चोली. जेन्ना उतर स्वरान सोंपता तेन्ना तशी समजणी मेळटा. जेन्ना उतर व्यंजनात सोंपता तेन्ना when the word ends in a consonant चाकोर आर र गोरकार. उतर व्यंजनान सोंपता तेन्ना कशें बरोबर चाकोर आसा ते ताचे लिंग बदलता तेन्ना ते चाकोन. दुधकार दुधकान. गोरकार गोरकान. फुलकार फुलकान अशी उतरां आमकां पळोवंक मेळटा. यू स्वरान सोंपपी नाम चड करून पुरुष लिंगी आसता. तो लाडू तो काजू तो कोडू तो राजू यू स्वरान सोंपपी ही चडशी हो एक वळख समदी. ताका आडवादूय आसतात. स्त्रीलिंगी नामां ही स्वरान सोंपता तेन्ना चडशी कशी आसतात ती पळयात. दिवली कोंबी फाटी दांतोणी. आता फुडलो विचार आसा तो वचनाचो. आमी जाणा वचन 2 तरांचे आसता 2 भासांचे आसता. एक वचन आनी बहुवचन. एक वचन उतर जेन्ना एक म्हूण सुचयता ताका एक वचन म्हणटात. आनी बहुवचन म्हळ्यार उतर जेन्ना चड 2 वा चड म्हूण सुचयता तेन्ना आमी ताका बहुवचन म्हणटात. एक वचन आनी बहुवचन. आता देखीक कांय बेश्टे हांवें देखी दिल्यात. कोंबो कोंबे. एक कोंबो 10 कोंबे. एक दोळो 2 दोळे. एक सोंसो 2 सोंसे वा 10 सोंसे. किरकिरो किरकिरे. पारवो पारवे. केळे केळी. कांदो कांदे. बोर बोरां. पोर पोरां. तोर तोरां. कितलेशीच उतरां आसात एक वचन बहुवचन. आता हांगा एक नेम तुमकां तुमची मातशी म्हायती आनी वाडपाक तुमी जाणारूच. तुमकां भोव म्हायती आसा म्हणून तुमी ह्या कोर्साक अटेंड करतात. तुमकां उमेद आसा. म्हाका अजाप जाले जायते जाणार भोव गिन्यानीक अशे मनीस हांगा बसलेले आसात आनी तेवूय ह्या कोर्सान वांटेकार जातात. पूण ही समजणी आनीक मातशी अदीक वाडली जाल्यार आमची बरपावळ आनीक बरी करूंक आमकां आदार जावं येता. देखून ओस ह्या स्वरान सोंपपी पुरुष लिंगी एक वचनी नामां बहुवचनात ई स्वरान सोंपतात. आता हांगा कांय देखी दिल्यात हांवें. तो कांदो आमी तो कांदो तो पुरुष लिंगी कांदो तो पुरुष लिंगी. पूण जेन्ना तो बहुवचन जाता एक वचन आसा तो बहुवचन जाता तेन्ना ताका ई स्वर लागता. एक कांदो 10 कांदे. तो रेडो ते रेडे. तो बिबो ते बिबे. तो शेवटो ते शेवटे. तो भेंडो ते भेंडे. तो बांगडो ते बांगडे.
आनीक एक नेम कोंकणी रोमी बरोवपाचे बाबतींत हांगा दिश्टी पडटा तो म्हळ्यार आय स्वरान सोंपपी स्त्रीलिंगी एकवचनी नामां बहुवचन जाताना तातूंतलो आय आसा तो गळोन येता आनी ताका यो जोडून येता. परतून म्हणटा हांव आय स्वरान सोंपपी. आता बोडी हे आय स्वरान सोंपला पूण ते स्त्रीलिंगी एकवचनी नाम एक बोडी स्त्रीलिंगी ती बोडी स्त्रीलिंगी एकवचनी नाम. आता ते बहुवचन जाता तेन्ना तातलो आय एंडिंगाक आय आसा तो गळोन वेता आनी ताका यो बोडयो बोडी 10 बोडयो एक मुदी मुदयो एक पुडी 2 पुडयो 10 पुडयो 100 पुडयो एक सुरी 10 सुरयो 100 सुरयो एक चावी 2 चावयो 5 चावयो गाडी गाडयो सरपोळी सरपोळ्यो अशे बहुवचनान वेगळेपण मेळटा. आय स्वरान सोंपपी कांय स्त्रीलिंगी एकवचन नामां बहुवचन जाताना सोंपते अक्षर अर्धे जाता आनी ताका यो जोडून येता. हांवें म्हणलां आय स्वरान सोंपपी कांय फ्यू व्हेरी फ्यू ताका आडवाद आसा कांय स्त्रीलिंगी एकवचनी नामां बहुवचन जाताना सोंपते अक्षर अर्धे जाता आनी ताका यो जाता. बावली आसा ते बावल्यो दिवली आसा दिवल्यो दातोणी दातोण्यो बाटली बाटल्यो बोकडी बोकड्यो नेवरी नेवऱ्यो सुतली सुतल्यो अशी तरेची उतरां आमकां मेळटा. ए स्वरान सोंपपी कांय स्त्रीलिंगी नामां बहुवचनांत ओ स्वरान सोंपतात. देखीक जीब जीबो भास भासो शीर शिरो तोराची शीर शेताची शीर ती वेगळी. शीम गोंयची शीम मंगळूरची शीम कर्नाटकाची शीम इंडियेची शीम भारताची शीम शीम शिमो. ए स्वरान सोंपपी कांय स्त्रीलिंग नामां बहुवचनांत आय स्वरान सोंपतात. देखीक दिवची जाल्यार रात राती कात काती वात वाती तोरसाद तोरसादी अ आसा थंय आय जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता अशे तरेन हांवें तुमकां समजणी दिवपाचो यत्न केला. समजणी दिवपाचो यत्न केला. कोंकणी भाशेचे बाबतीन जायते अशे नेम आसात. म्हणजे आनिकूय नेम शिकतलो जाल्यार आमचे कडेन आसात. संधी स्वर आसात. म्हज्यान वेळ मेळ्ळो जाल्यार फाटल्यान संधी स्वरा कडेन वचूं येता तेय ताची वळख दिवं येता. मागीर स्वर आनी व्यंजन आसात. आता ही सगळी समजणी मेळ्ळ्या उपरांत तुमच्यांनी एक पॅरेग्राफ बरोवं येता जाल्यार ट्राय करात. आनी जर तुमकां कितें बरोवन धाडूनशें दिसलें तुमी ते व्हॉट्सअप करूं येता जावं ईमेल आयडीन म्हाकाय धाडल्यार जाता. आनी कितेंय जर सुचना आसल्यो जाल्यार त्योय तुमी दिवं येता. पूण हें दितना हे सगळो वाठार दितना म्हाका दिसलें हांवें कांय कोंकणी आनी इंग्लीश उतरां म्हणजे दिसपट्टी आमी उपकारायतात तिवूय तुमकां दिल्यार मातशी आनी कशी बरयतात तें कळ्ळें जाल्यार तुमकां फुडें बळपावळीक आदार जातली. आनी ताका लागून ही कोंकणी इंग्लीश थोडी उतरावळूय हांवें दिल्या. फॉर एग्जाम्पल सुकण्याचे बाबतींत घोण घोण म्हळ्यार इगल. घडये मंगळुरान नवें उतर आसूं येतलें ह्या हाका जाल्यार तिवूय उतर आमचे मेरेन पावोवची कित्याक दॅट इज वन एक सक्सेस आसतलें ह्या कोर्टाचे कोर्साचे. किरकिरो म्हळ्यार किंगफिशर. घुगूम आऊल घुगूम आवाज करता. मोर एक्चुअली मोर आनी मोर एक्चुअली हांगा तें
सर्कमफ्लेक्स बरोवपाक जाय, वेगवेगळे कुरवो आसात. हांगा आमकां फरक दिश्टी पडटा रोमी बरयतना. मोर आनी मोर, पिकॉक, कोगुळ, ककू, बोके, हेरॉन, बोगळो, फ्लॅमिंगो, कीर, पॅरट, कावळो, क्रो. जनवरां कांय दिल्या हांवें उतरां, फक्त तुमकां एक वळख जावची अशी म्हणून. कांय हें न्ही, तुमकां हाचे परस तुमकां सगळें मेळटलें, तुमी बरयतात, पूण बरयतना कांय चुको जावच्यो न्ही म्हणून. सोंसो, रॅबीट, माकोड, मंकी, वाघ, टायगर, रेडो, बफेलो, उंट, कॅमल, मेंढरो, लॅम, शीप म्हणटात, कोलो, फॉक्स, बोकडी, गोट, शिव, लायन. थोडी कांय जनवरां दिल्यात आनी हो ती एलिफंट. कांय फळां, लिंबू, लायम, आंबो, मँगो, नाल्ल, कोकोनट, केळें, बनाना, पेर, गावा. काळिंग, वॉटरमेलन, जांभूळ, जामुन, संत्रा, ऑरेंजीस. कांय धंदे वेवसाय तांचे विशीं वळख. दोतोर, डॉक्टर, पोदेर, बेकर, शिक्षक, टीचर, प्राध्यापक, प्रोफेसर, दूधकार, मिल्कमॅन. आता हे इम्पॉर्टंट, अजूनही आंकडे आसात, आमकां जाय ते आंकडे बरोवपाक जाय. मुद्दाम हे बरोवन दिल्यात कित्याक आयजूच गोंयांत कोणाक तरी एका भुरग्याक PhD फावो जाल्या आनी तेन्नाय हो विशय आयिल्लो. आजूय एक समाज 20 आनी 4, 20 आनी 5, 20 आनी 6 अशें म्हणटा. एक्चुअली आंकड्याक 21, 22, 23 ही उतरां म्हणूंक जाय आनी आमी शिकोन इतले फुडें पावल्यात तरी आसतना ती उतरां आमी कित्याक फाटीं सरचीं. आनी ताका लागून हांवें 1 ते 50 आंकडे बरोवन दिल्यात. ते कशे बरोवचे, खंय स्ट्रेस घालचो ते वाचतकूच तुमकां कळटलें. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. आतां एक आमी जाणा जावचें, भाशेक बोलयो खूब आसात. कोंकणी भाशेक वेगवेगळ्यो बोलयो आसात. गोंयांतूच साश्टी बोली आसा, अंत्रुजी बोली आसा, बार्देशी बोली आसा, गोंया भायर मंगळुरी आसा, कारवारी आसा, कोडयाळी आसा. वेगवेगळ्यो बोलयो आसात. वेगवेगळ्या बोलींनी घडये उलयता आमी वेगळे तरेन. तातूंत भितर त्या बोलयां मध्ये आनी समाजा मध्ये एक आमी म्हणटा 10-12 किलोमिटराचेर भाशेन बदल जायत आसता. जे गोंयच्या एका भागान उतर उलयतात ते दुसऱ्या भागान उतर उलोवपाक मेळना, थंय वेगळे मेळटा. उलोवपाचो हेळ जो आसा, स्टायल जी आसा, तो आमचो उतरां पावला कोंकणी बदलता. म्हणजे एक 10-12 किलोमिटरान बदलो जाता. तरी आसतना एक प्रमाणीकरण म्हणून आसता, स्टँडर्डायझेशन. आनी जेन्ना हांव कोंकणी भाशेचे रोमी लिपये कडेन पळयता तेन्ना कोंकणी भाशा आनी भोव करून कोंकणी भाशेची रोमी लिपी चडशी गोंयांतूय क्रिस्तांव समाजा कडेन लागीं आसा आनी आशिल्ली. दुबाव ना, जायत्या नॉन क्रिश्चनानूय कोंकणी भाशेच्या रोमी लिपयेन आदी आनी आतांय वावर केल्लो आसा, बरपावळ केल्ली आसा. तो एक वेगळो विशय. पूण म्हाका सांगपाचें आसा ती स्टँडर्डायझेशन रोमी कोंकणीच्या बाबतींत जायतें जाल्लें आसा आनी ताका लागून बायबल सारकी पुस्तकां एक भोव त्या कोंकणी भाशेंतलें पवित्र पुस्तक त्या पावड्याचेर बरोवन उजवाडा आयिल्लें आसा.
आनी न्हूच फकत गोंयांत आनी गोंया भायर इंडिये भायरूय ते पावले आसा आनी आयजूय बरपावळ एक खाशेले रितीन ती बरपावळ चलता. पूण ताका एक शिस्त बाळगुपा खातीर अशे तरेचे नंबर बरोवन ते प्रमाणीकपणान बरोवपाची आनी शिकपाची गरज आसा. ताका 20 आनी 2, 20 आनी 3 अशें म्हणचें न्हू, पूण ताका 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ताचे उपरांत 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, आता 28 हांवें 7 आनी त सांगलेलो, मागीर 28, 31, 32, 34, 36, 37, 38, 39, 40 हे आकडे आमी बरपावळीन घालूंक जाय. 41, 42, 42, 43, 44, 45, 47, 47, 47, 47, 48, 49, 50, 100, 1000, 10,000, 1 लाख अशे हांवें थोडे आकडे तुमकां दिल्ले आसा. ताचे गरजेचे सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार, सोनवार, आयतार आनी शेवटाक म्हयन्याची नांवां. जानेर बरोवप कशें पळय, जानेवारी आसा, जानेवारी बरयलें म्हणून वायट ना, पूण कोंकणी भाशेन रोमी लिपीन ही बरोवपावळ आसा. जानेर, फेब्रेर, मार्च, एप्रील, माय, जून, जुलाय, ऑगस्ट, सप्टेंबर, ओटूम, नोव्हेंबर आनी डिसेंबर. आता कोंकणी भास भोव मोगाळ, भोव बरी. कित्याक कोणे तरी एक फावट म्हणलेलें, कोंकणी भाशेन देव खूब प्रमाणान दिश्टी पडटा. आमी दीस उजवाडलो म्हणटकूच देव बरो दीस दिवं म्हणटा, सांज जाली म्हणटकूच देव बरी सांज दिवं म्हणटा, रात जाली म्हणटकूच देव बरी रात दिवं म्हणटा. म्हणटकूच आमचे भाशेन देव आसा, ताका लागून आमची भास चड मोगाळ आनी मोगाळ आनी ताचेर एक बेसांव आसा अशें हांव मानता. आनी ताका लागून शेवटाक हांव म्हणटा सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. प्रश्न कितें विचारूंक जाय जाल्यार हांव समजता हांवें वेळार म्हजें प्रेजेंटेशन सोंपयलां म्हणून. तुमचे प्रश्न. Dr. Cosmo Fernandez, Father David Krasta here, Angasa. Yes. ब्रह्मावर्तान कोडयाळ ब्रह्मावर्तान उलयता. आयकता? आयकूं येता फादर. आयकूं येता. ओके, म्हाका 2 क्वेश्चन आसात. एक तुमी इसवी सांगली, एक 1684 and 1700 something you mentioned. त्या विशयान म्हाका एकूच चडीत माहिती जाय आसली. आनी तशेंच आतां लास्ट तुमी जे कितें आंकडे सांगले तांतू 60, 70, 80, 90 तेंगी एक ऍड केल्यार स्लाइड दिताना तुमी 50 जाले डायरेक्ट 100 गेल्यात. ते एक ऍड केल्यार बरें आसलें, कित्याक हेंतू पुरा बोलीची लोक आसा देखून दिस विल बी मोर हेल्पफुल फॉर ऑल आय थिंक. ओके, बरें फादर, तुमचे प्रश्न बरोवन घेता आनी कोणाकूय कितें विचारूंक जाय हांव प्रश्न घेता. काय एक प्रश्न सांगल्यार बरो, तुमचे आन्सर करूं. बरें, हांव तुमचे सांगता फादर. 1684 1684 ह्या वर्साचे म्हत्व कोंकणी भाशे संदर्भान आनी कोंकणी भाशे बाबतींत. आमकां खबर आसा त्या प्रमाणे कोंकणी भास गोंयान पाद्रींनी भोव करून जेजुईत आनी फ्रांसिस्कान धर्मसंघाच्या पाद्रींनी कोंकणी भास वाडयली, फुलयली आनी ते भाशेन जायतो वावर जावपाक लागलो. पूण 1684 ह्या वर्सा 27th जून, इफ आय एम नॉट रॉंग, जून और जुलय
बट जून म्हजे म्हायती प्रमाण 1684 वर्सा कोंद दे आल्वोर हो जेन्ना गोंयचो राजपाल आसलो तेन्ना एक हुकूम काडलो, फर्मण काडलें की कोंकणी भास बंद करची म्हणून. कित्याक हे कोंकणी भाशे विशीं त्या पुर्तुगेज अधिकाऱ्यांच्या मनान दुबाव निर्माण जालो, डावट निर्माण जालो. कित्याक की गोंयकार आनी भोव करून क्रिस्तांव जाल्यात, पूण ते आपणाक जाय तशे जायना आनी आदल्यो चाली मानून फुडें व्हरतात. आनी ताका लागून तांकां जाय तशें जावपाक लागून कोणे तरी तांच्या अधिकाऱ्यांच्या मनान घातलें की आमी तांची कोंकणी भासूच बंद करुया उलोवपाची. आनी कोंकणी भासूच बंद केली जाल्यार आनी तांकां पुर्तुगेज कंपल्सरी केली जाल्यार ते आमकां जाय तशें जातलें अशें तांकां दिसलें. आनी तांकां लागून तांणी एक ऑर्डर काडली लोकांक कळीत करपाक की 3 वर्सां मध्ये तुमी तुमची भास सोडची. भोव करून क्रिस्तांव जाले तांकां आनी जे कोण कोंकणी उलयताले तांकां 3 वर्सां मध्ये कोंकणी भास सोडात. ना जाल्यार तांच्यांनी कंडिशन घाल्लें कितें म्हणून, ना जाल्यार तुमकां काजार जावंक मेळचें ना, तुमकां बावतिज्म दिवंक मेळचो ना आनी तुमकां तिसरी वस्त म्हळ्यार कुमसार जावंक मेळचें ना. जे क्रिस्तांव धर्मान म्हत्वाचे म्हणटा ते कुमसार जावप. आतां कुमसार ना, काजार ना आनी हे साक्रामेंत तांकां दिवपाचे, भायर रावपाचे थारायलें. आनी ताका लागून फोर्सफुली तांकां पुर्तुगेज शिकपाक एक फोर्स घातलो. आनी हाका लागून जो कोंकणी मनीस आसलेलो तो कोंकणीचो मनीस मातसो दुखवलो आनी तो पुर्तुगेजे कडेन वचपाक लागलो. ताचे उपरांत अशे जायत्या भासाचे प्रयत्न जाले कोंकणी भास चिड्डुपाक. दिस वॉज द फर्स्ट, ही पयली घडणूक, म्हणजे इतली खर अशी घडणूक जाली ती पयली. ताचे उपरांत मागीर आनी एक अधिकारी आयलो तेन्ना मातशें मार्कूस दे पोंबाल म्हणून एक अधिकारी आयलो तेन्ना मातशें मेकळेपण कोंकणीक मेळलें. पूण दिस थिंग कंटिन्यू म्हणजे कोंकणी भाशेक देंवती वाट लागली. सप्रेशन, कोंकणी भास ज्या लोकांनी केळयली तेच अधिकारी कोंकणी भास सोंपोवपाक वावरपाक लागले. आनी हाका लागून कोंकणी भाशेचेर आनी रोमी लिपयेचेर एक वायट परिणाम जालो. आनी तुमकां हांव कित्याक लागून सांगता हें, कित्याक कोंकणी भाशेंतल्यान त्या टायमार जायते साहित्य आयले म्हणटात. आनी थोडे साहित्य आयजूय आमकां खंय पुर्तुगालाक आनी खंय भायल्या देशांनी मेवता. पूण दुबाव दिसता की त्या टायमार कोणें तें साहित्य लासून उडयलें काय, बरपावळ लासून उडयली काय, हो दुबाव. दिस इज अगेन हो व्हडलो विशय, PhD करपा सारको विशय, हाचे सोदवार आनीक जावपाक जाय. बट दिस इज द फॅक्ट. 1684 वर्सां उपरांत कोंकणीक देंवती वाट लागली. आनी मागीर हांवें म्हणलां 1858 जेन्ना जोकीम हेलियादोर द कुन्य रिवार म्हणटा तो पुर्तुगेज अधिकारी तो गोंया एज्युकेशन सेक्टरान अधिकारी कसो वावुरतालो त्या मनशान सांगलें की तुमी गोंयकार, तुमची भास कोंकणी, तुमची दुसऱ्यो भासो शिकात पूण तुमची कोंकणी भास शिकात आनी ते भाशेंतल्यान वावर करात, तेन्नाच की तुमी संवसाराक पावतले. अँड ही वॉज द पर्सन, ताणी एका मनशाक आवय भाशेचें मोल कितें तें दाखोवपाचो यत्न केलो आपल्या उलोवपांतल्यान. आनी ताका लागून मागीर परतून हांवें म्हणलां तशें एदवार्द ब्रुंदसोज, दालगाद ह्या सारके मनीस आमकां एक वेगळ्या रुपान कोंकणीचो वावर करतात ते दिश्टी पडटा. आतां तांचे भितर मागीर तियात्रूय जल्म आयलो, तियात्र मुंबय जल्म आयलो त्याच टायमार 18th century 19th century 1684 टील 1800 कोंकणींत व्हडलीशी बरपावळ मेळो ना. आनी फादर तुमकांय हांव मागता, तुमचेय कडेन जावं मंगळुरात कोणाय कडेन आमचे पार्टिसिपंट्स कोण आसात, संवसारभर शिपडलेले आसात, तांकांय जर ह्या काळांत व ताचे उपरांतचे कितेंय बरपावळ मेळ्ळे जाल्यार म्हाका एक संदेश पाठोवचो वा आमकांय कितें दिवचें. कित्याक न्हू फादर, आमी अशेंच एकामेका लागच्यान
आमी शिकोवंक पावतले. जे कितें तुमचे लागीं लिपला ते आमकां मेळोंक जाय, आमचे लागीं लिपला ते तुमकां मेळोंक जाय. दिस इज द, आनी ताका लागून हांव फ्लोराबायक परबी दिता, कित्याक दिस इज लायक ब्रिंगींग एक नवो समाज आमी घडटले. हो कोंकणी समाज बेश्टो हांगाच स्टॉप जावचो ना. दिस इज अ व्हेरी गुड बिगिनिंग बाय सेंट एलोयसिस कॉलेज. And I appreciate, I thank the Lord, I thank the college to take initiative घेवपाक, because हांगा फकत गोंयकार आनी मंगळूरकार ना, गोंया भायलो आसा आनी कोणाकूय म्हजे कडेन चुकत बडे म्हाजे कडेन ना ते तुमचे लागीं मेवतले, तुमचे लागीं ना ते म्हजे कडेन मेवतले. हातूंतल्यान जो कोंकणीचो इतिहास जो चिड्डून गेला, टिपू सुलतानानूय जायते थंय त्रास केल्ले, थंय कोंकणी भाशीक आसलेलो, तांचे कितें जालें, तांची वळख जाय आमकां जाय. आमच्या मंगळुरान कितें जालां तांची वळख जाय. मंगळूरचें साहित्य कन्नड लिपयेन आयलां. आमचे जे.बी. मोरायस धरून जायत्या वावर साहित्य अकादमी पुरस्कार मेळ्ळा, तांची वळख मेळोंक जाय. आनी हे भाशेन आमचो एक कोंकणी समाज जो घडोवंक जाय तो घडोवन येतलो, त्याची समजणी मेळटली. सो ताका लागून म्हाका दिसता, आनी इतलेंच सांगपाचें आसलें की 1684 उपरांत 1812 19th सेंचुरी पासून व्हडलोसो वावर गोंयांत जावंक ना. ताचे उपरांत जालो रायट फ्रॉम एदुआर्द ब्रोंज सोर्स, बिकॉज एदुआर्द ब्रोंज सोर्स हो पुण्यासान पयले नेमाळे तांणी उजवाड हाडले उदेंतीचें साळोक म्हणून 1889 2 फेब्रुवारी 1889 स्टार्टेड फ्रॉम पुना. ह्या मनशान कोंकणी पत्रकारिता सुरू केली, कोंकणीन पत्रकारिता सुरू केली, कोंकणीन महाकाव्य धर्तीचेर एक काव्य बरयलें, एव आनी मोरी. एव आमची मनीस कुळाची आवय आनी मारिया जेजूची आवय, हाचेर एक महाकाव्य बरयलें. आनी हें सगळें आमकां थंय दिश्टी पडटा. आनी ताचे उपरांत आमकां परतून कोंकणीक एक नवो नेट आयिल्लो दिश्टी पडटा. दिस इज फॉर दॅट एक्सप्लेनेशन. आनी तुमी सांगला तशें दुसरें, म्हजी स्लायड दितना हांव रिवायज करून दिता फादर. इवन आकडे म्हाका दिसताले स्लायडी चड वाडटल्यो म्हणून हांवें मातशें कंट्रोल दवरलो. आय विल सी दॅट 1 ते 100 आकडे डिटेल बरोवन दिता. ताचे फुडले 1000 2000 500 900 ही उतरां घालता. आय विल एड अँड आय विल सेंड इट टू यू फादर. थँक्यू फादर. सर तुमच्याकडे एक सवाल आसा. ओके, ते एक शब्द आसलो तापोट म्हणलो. तापोट म्हणल्याचे मिनिंग सांगेत की? थापट. तापट म्हणजे जो दोन उतरां आसात मॅडम हांगा. तापट म्हणजे मातसो रागा बरीत जाल्लो मनीस आसा ताका तापट म्हणटात. आनी थापट THAPOT थापट. थापट म्हणजे हातान कानसुलाचेर कानाचेर आमी मारता पळय ते थापट. ओके. आनी तापट IPA तिके अल्फाबेट्सच्या विशयान तिके आमकां इल्ले संगीत इंटरनॅशनल फोनेटिक अल्फाबेट्स. मॅडम तो एक व्हडलो वेगळोच विशय आसा IPAचे बाबतीन. स्वन विज्ञान, पद विज्ञान आनी ते पद विचार एक ताचेर आनी एक 2 वरां न्हू ताचे की चड वेळ जाय. सो आय विल नॉट टच दॅट बिकॉज इट इज तो एक टेक्निकल विषय आसा आनी ताचे खातीर एक स्पेशल लेक्चर दवरूचे शकता मॅडम. ओके. कोणाक सवाल विचारपाक? म्हजे एक सवाल आसा. सवाल अशें, आमी कोंकणींत मंगळूर म्हणून बरयता, पूण रोमींत बरयता म्हळ्यार कन्नडांत बरयतना मंगळूर म्हणून बरयल्यार मंगळूर म्हणून बरयल्यार रोमींत बरयतना कशें बरयतले? मँगलोर बरयचें पडटा और मंगळूर आमी प्रोनाउन्स करता ते आयस्कर बरयचें पडटा. इवन कनेक्टिंग सवाल ताका नांव सांगतना म्हजें नांव सांगतना म्हजें नांव रोमींत बरयतना how it should be, like how they're pronouncing or how it should be. सर तुमचो आवाज व्हडलोसो म्हाका कळना तसो समजणी हांव दिता. आवाज मातसो आयकूं येवना तरी आसतना म्हाका समजला ते मंगळूर वा मेंगलोर बरोवचें अशें न्हू. आतां जी विशेश नामां आसात, आतां हांवें पासून म्हज्या पेपरान कोंकणी म्हणूंक ना, अंकांनी बरयलां.
ताणा कोंकणी म्हणला. म्हणजे पेपरार पळयला जाल्यार कोंकणी बरयला, कित्याक कोंकणी हे विशेष नाम. सो ते नाव आसा ते नाव तशें बरोवचें, नांवांत कांय येना आनी आसा तशें बरयलें म्हणून तातूंत चूक ना. इवन नांवान श आसा जाल्यार श जाय जाल्यार एक्स घालूंक जाय जाल्यार एक्स घालूंक जाय, एस एच आसूंक जाय जाल्यार एस एच आसूंक जाय. नांव आसा तशें मंगळूर आसा तें मंगळूर बरोवं येता, मेंगलोर बरोवं येता, पूण मंगळूर बरयलें म्हणून तातूंत चूक ना अशें म्हाका दिसता. जाणार हांगा आसात तांणी म्हाका करेक्ट करूं येता. थँक्यू थँक्यू. डॉक्टर फर्नांडीस हांव विल्सन उलयतां. येस सर. येस सर. तुम्ही गाडी म्हण बरयतना दोन डी गाडी म्हण बरयतना DDI म्हण कित्याक बरोवंचे? आमी काले म्हणटा ताका ह्रस्व आनी दीर्घ गाडी. ओके. GADDI जाल्यार तें गाडी जाता, गाडी. आणि GADI बरयले जाल्यार ती गादी जाता. गादी म्हणजे सोऱ्याची गादी जावं येता, आणि गाडी म्हटल्यार आमी चलयता ती गाडी जावं येता. हांगा फरक आसा. द आणि ड, द आणि ड. ड हो डबल डी आणि द आसा तो फक्त डी, एक डी घालची. आणि ढ आसा, गाडवातलो ढ आसा तो हांवें वेगळे तरेन दाखयला, DDH ढ. सो म्हणटकीच द ढ हेच आमचे जायते फावटी रोमी बरयतना हो फरक आमकां दिश्टी पडटा. न आणि न जाल्यार एन घालूं येता. न बरयतना डबल एन, ड बरयतना डी आणि ढ बरयतना डबल डी. तशेंच द आणि ध, द आणि ध, द बरयतना गीद ताका द बरोवता, GID. आणि बुद्ध तेन्ना DH येतलो. ध, द आणि ध, द आणि ड हातूनय फरक आसा. तशेंच आमकां ब आणि भ, बरो तो बरो आसा, BORO बरो. आणि भाकर BHA भा, KOR भाकर, BHA भाकर. आणि बरो ब आणि ब, बरो तातूनच घेता हांव. आणि एक एक्झाम्पल दिता. बरो BORO आणि भरो, बरो म्हणजे लाकडाचो बरो, BHORO बरो. आणि भरो, बरो लाकडाचो बरो, आणि बरो म्हणजे गुड मनीस. सो अशे तरेन आमकां हो फरक दिश्टी पडटा. आणि तातूंतूय जे स्वर आमचे थोडे अल्प प्राण म्हणूं येता आमकां, आणि महाप्राण आसा, ताचेर आदारून द आणि द उतरां घालपाचो तो हो सगळो प्रकार आमचो थंय आमकां दिश्टी पडटा. हांव समजता तुमचे आंकडे बरयत आसतना आतां. येस सर. वय दाखल्याक तुमी 41, 42 म्हणा. आमी आतां कोंकणींत 41, 22, 23 तशें म्हणटा. 41 म्हणटाना मराठी जायना गे? सी हांव मानता. तुमी कितें म्हणटा म्हणले? 41 ताका कितें म्हणटा? आमी 41, 22, 23, 24 तशें म्हणटा. 41, 22. ओके. 41 म्हणटात. 41, 42 ना ना 41 म्हणना, 41 म्हणटा ती चूक उच्चार आमचो. हांव परतून म्हणटा, लँग्वेज इज नॉट स्टॅटीक, म्हणजे रिजीड अशी न्हू एक बांदून उरतली. भास ही बदलत आसता, भाशेन उतरां घेत असतात. भास ही खंयचीच भास आपल्याच उतरांनी, म्हणजे ही उतरां आपलीच अशी म्हणून ना. आता फॉर एक्झाम्पल हांव एक एक्झाम्पल दिता. इंग्लीश भास आसा ती भोव संवसारभर खूप प्रभावित जायत चल्ल्या. कारण इतलेंच, इंग्लीश भास दुसरे भाशेंतली उतरां व्हेरी इजिली एडॉप्ट करीत आसा आणि करता. वेरेज आमी कोंकणी भाशेच्या बाबतींत आमी होच नेम धरचो पडटलो. कोंकणी भास आपल्या स्वताच्याच उतरांनी चलतली अशें ना. कोंकणी भाशा आतां तुमचे कडली बरी उतरां आसतात ती आमी घेवंक जाय. कोंकणीक लागशिल्ली भास मराठी भास.
सो तातूंतलीय जायती उतरां आयल्यान. आतां फॉर एग्जाम्पल इंग्लिशींतलीं उतरां कोंकणीचीन आयल्यान. आतां गोंयांत तरी हांव म्हणटा, मंगळुराचो म्हजो व्हडलोसो अभ्यास ना, पूण हांव जाणा भाशेचो राज्याचो वेगवेगळ्या काळा वेल्या राज्याचो वेगवेगळ्या राजशाहीचो भाशेचेर प्रभाव जायत आसता. आतां पुर्तुगेज गोंयांत पुर्तुगेज राज चलताले ताका लागून पुर्तुगेज कितलींच उतरां आसात. बेसांव, पेसांव, तेसांव, इंतेसांव, मालदिसांव, मालकिरियात अशी कितलीशींच उतरां आमकां मेळटात. मराठी भाशे मराठी गोंयच्या लागशिल्ली भास. Can I add this one? Yes, only 1 minute. मराठी भाशेंतली असा. येस सर, एकूच मिनिट. मराठी भाशेंतली उतरां आमकां मेळटात. तशी आय विल रिक्वेस्ट ह्या संवादांतल्यान तुमकां जर अशी कितें उतरां मेळ्ळी धाडून दियात सर. आमी नवीं उतरां घडोवया आनी ती उतरां बरी आसात ती सदांच घेवन आमी फुडें वचूंक जाय. वायट कितें आसा तें सोडून दिवपाचें. जें कितें बरें कोंकणी भाशेक आसा तें आमी सगळीं सांगातान घेवन फुडें वचपाक वावरुया सगळीं सांगातान. इट इज अ गुड सजेशन सर. आय वी आर रॉकी सर, विल्सन सर, देव बरें करूं तुमच्या सजेशना खातीर. वेळ जालो असो दिसता. बरती 8 वरां जालीं सर. देव बरें करूं. 2 घंटे तरान तुम्ही आमच्या संगता सुमार वेळ उलयल्यात, सुमार भास चलयली आणि की मस्त सवाल आसात विचारूंक. आणि मुखार आसतना तुमचे कडेन आनी की सळावळ जातना आमी हांगासर आसले आनी की चड विचारूंक पावतले. हांव तुमचो नंबर आमच्या ग्रुपांत आसा. हांगा आसलेल्या पार्टिसिपंट्सांक कोणाय कितें विचारूंक आसा जाल्यार सराक पर्सनली तुमी कॉन्टॅक्ट जावयेत. कळ्ळें. टेक्स्ट तुमी धाडलें जाल्यार टेक्स्ट बरोवन धाडल्यार सर म्हणटा भारी बरें म्हण. ताणें बरोवन धाडच्याक आमकां एक असायनमेंट बरें दिला. थोडें इल्लें बरया आनी धाडा. कितें आसल्यार तांचो करेक्शन्स करूंक आपणाक सुलाभ जाता म्हण ताणें सांगिल्लें आसा. तशें आसतना तुमी तें एक होमवर्क करून पळोवयेत. सरा कडेन त्या लिपींत बरोवन तुमचो संवाद चलोवचो. पळय बदलता 2 घंटे. कोणाक कितें विचारूंक आसा जाल्यार तुमचो टायम मोलादीक. सराचोय टायम मोलादीक. सगळ्यांचो आमी कमिटेड आसा. एक्झॅक्ट टायमार आमी स्टार्ट केलें तर एक्झॅक्ट टायमार आमी रावयचे म्हणून आसा. पूण जाल्यार आखरेक कोणाक कितें सवालां विचारूंक आसा जाल्यार मस्त आसतलीं सवालां. कित्याक म्हळ्यार व्हडलो एक विशय सागरान ताणें आमकां सोडला. आतां आमी हातपाय बडयती आसा. हांव कशें उपयोवचें म्हणून आमकां कळटावन उपयोवचें. डाग घालचें की धा घालचें की म्हणून हांगा सकट उपयोवंक हातपाय मारच्या त्या ते एक सन्निवेश आमचें तें उदेला. देखून ताका आमी जाप सोदूंक आसा. कोणाक कितें विचारूंक जाल्यार विचारयेत. फकत 1 मिनिट या 2 मिनिट. तुमकां दिता ईमेल आयडी. ताचेरूय तुमी धाडूं येता cosma.fernandez@gmail.com. हाचेरूय कितें जर म्हाका ईमेल केल्यार जाता. वा तुम्ही म्हजो फोन आसा ताचेरूय तुम्ही विचारले जावं कितें एक्सप्लेनेशन विचारले म्हजे कडेन कितें सांगूंक जाता तें हांव करूंक वावुरतलो. बट हांव तुमचे सेवेंत रावतलो. येस मॅडम. Hello. I just want to mention, so it was a lovely session actually, and I really enjoyed because there are a lot of phonetics we were using, and the diphthongs and the consonants. But Konkani indolok actually I'm must practice zaide, ninge sir. Yes, madam. Don't you think we need a lot of practice with this? Nee, तुम्ही शिकले त्यानंतर diphthong आणि consonants आणि the way of talking Konkani ताका सुमार practice जायचे ninge. Okay. The way to stress and talk, isn't yes, it? Madam. Yes, madam. Yeah. I am a lecturer आणि तुमका खबर आसा एक टीचर लेक्चरर तो स्टार्ट जालो म्हणटूच मागीर ताका बंद करप मातशें खूब अवघड. आणि हांव एक तियात्रिस्ट. सो हांव तियात्रांनी नाचता जावं तियात्रांनी एक्टिंग करतालो आणि गोंया मेंगलोराक पासून नाचला. आणि मेंगलोराक म्हजे मांडे ग्रुप आसा तोय मेंगलोराक सादर केला. आमचो अरुण राजबाब आसा तोय जाणा आणि दुसरे कोण जाणात. पूण कितें आसा हातूंतल्यान आमकां एक कळटा जायतो अभ्यास म्हाका करचो पडलो. म्हाकाय हो विशय मातसो नवो आसलेलो. हांव रोमी कोंकणीन बरयता करता पूण तरी आसतना जेन्ना जाणारा कडेन उलोवपाक वयता प्रेजेंटेशन करता तेन्ना
म्हजें सादरीकरण बरें जावपा जाय हो हुस्को म्हाका आसलेलो आनी हांव आतां उलयता तो बार्देशी डायलेक्ट रोमी लिपयेन जशें बरयतात तसो उलयलां. But when I'm giving a lecture in a college, I had to talk very differently because I had to use that another dialect, which is accepted Devanagari style. आशिल्लो नाशिल्लो म्हणजे ती जी शैली आसा हांवें खंयचेय प्रपत्र सादर करूंक जाय जाल्यार ते शैलीन हांवें ते सादर करचें पडटा. म्हणजे that dialect in that dialect I have to present. म्हाका मंगळुराचे व्हडले बट तुमच्या हाचे खातीर हांव एकूच म्हणजे प्रत्येक भाशेची शैली आसता स्टायल आसता. हांव एकूच सेंटेन्स जाणा ते तुमचे उमेदी खातीर म्हणून म्हणटा भेणे घालून सुंगटां कडी केल्या की जेवण वच्चे की अशी आमची मंगळुरी ती मानून घेवची. म्हणजे एक भाशेचो शैली साश्टी वाठारान गेलो जाल्यार गोंयांतल्या साश्टी वाठारान आमकां वेगळी शैली मेळटा. दिस इज आवर आमची गिरेस्तकाय आनी म्हाका दिसता ही आमी गिरेस्तकाय सांबाळूंक जाय. अँड आय एम शुअर दीस सर्टिफिकेट्स कोड एट द एंड ह्या नदरेन कितें तरी बरें करूंक पावतलोच. Okay, so I will get back to you on these doubts because some of the words, no, थोडे उतर आणि म्हाका एकदम नवीन बगली because I'm very new to the language. I felt because Goan is a lovely language, difficult to speak though, but I will try, sir, and I'll get back to you in any words that I don't understand. I will definitely get back to you on this. Thank you very much. It's a fantastic session. Thank you so much, Florian, ma'am. Really great, lovely session. Thank you so much. Thank you, madam. You are most welcome. Yes. Anytime you can call me or contact me through my email ID. Thank you, madam. Sure, sir. Sure. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. सुमार 2 घंटे वेळार आमच्या संगता स्पेंड करून आमची मस्त आमकां सवालांक जापी मेळ्ळ्यात. तशेंच आमचो तो व्हॉट्सअप ग्रुप आसा त्या ग्रुपान सरय आसा. तुम्ही कितें आल्या सवालां त्या व्हॉट्सअप ग्रुपांत गेल्यार तेही तुमकां जबाब मेळटा ना म्हणना. तातूंत तुम्ही प्रयत्न करीत घाल. सरी तातूंत आसा तोय पळयता तो जोगती माहिती या जाप ते आमकां दिवंक शकता. आनी सुमार वेळ एकूच मिनिट. एक्चुअली हे सेशन सोंपचे पयलीं आय एम ग्रेटफूल टू द पार्टिसिपंट्स, ऑल द पार्टिसिपंट कितले आसा तितल्यांचो हांव उपकारी. आनी भोव करून गोंया भायले आनी मंगळुरांतले आनी इंडिये भायले जे कोण पार्टिसिपंट आसा तांकां सगळ्यांचो उपकारी. बिकॉज आय वील ऑल्सो लर्न सर्टन थिंग्स. आनी ह्या सेशनाक लागून हांव प्रिपेर करपाक कितलेच गेलो, कितलेच बूक वाचले, आदले बूक शिकलो and that is how I also got some knowledge. And especially a big thanks to Flora madam and St. Aloysius College. हांव तुमच्या सदांच उपकारान आसलो. देव बरें करूं. येस थँक्स अ लॉट. आमी तुमकां केदाळे आभारी जावन आसा तुम्ही दिल्या त्या अमूल्य वेळा खातीर. तशेंच हांगासर जमलेल्या सगळ्यांक आयची सांज तुमकां मस्त मोगाची जाली म्हणून हांव लेखतां. आणि मस्त सवालां मस्त उदेल्यांत. आता ताका जबाब आमी एक हप्त्या उपरांत परत्यान काणयोक आसा. येवच्या हप्त्यांत आमच्या संगता देवनागरी स्क्रिप्टा वयर शिकोवंकच्या घेतलेली मॅडम राजश्री सेल ती आज आमच्या संगता आसा. स्टार्टिंगात हांव ती आमचे सेशन फॉलो करते या. तशें आसतना येवच्या हप्त्यांत आमी तिका आयकतले. आज कशें मानेस्त डॉक्टर कॉस्मा फेर्नांडीसाक आमी आयकलें आनी आयकून मस्त सवालांच्या गोंधळांत पडल्या. तशेंच येवच्या हप्त्यांत तशें त्या नागरी लिपीच्या वयरी आमकां शिकोवण मेळटना आनी थोडी सवालां उपजातात. तेन्ना आमकां सवालाक जबाब दिवंक आमचे रिसोर्स पर्सन संपन्मूळ व्यक्ती केन्नाच आमच्या सांगाता आसात म्हणल्यार बरोवं शकाल. आमी आयचे दिसाचे दुसऱ्या दिसाचे कार्य हांगासर संपयता. सगळ्यांक देव बरी रात मागता. सर स्पेशल थँक्स टू डॉक्टर कॉस्मा फर्नांडीस. तशेंच हांगासर एक्टिवली पार्टिसिपेट केल्ल्या सवालां जबाब दिल्या सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हॅव अ नायस वीकेंड. Thank you. Nice session. Thank you. Same to you. Thank you so much. Thank you so much. देव बरी रात्री तुमकां. सगळ्यांक देव बरी रात्री. All right.